वेदांत विज्ञाननिष्ठितार्था संन्यासयोगादितेषु तत्त्वाः के ब्रह्मलोके परान्तकाले परान्तामुच्यन्ते सर्वे दशरं पापं परमेशमभूतं यत्पुण्डरीकं पुरमध्ये सद्यस्थां तत्राद्यकरणं विशोकस्तस्मिन् यदन्तस्वरूपादिदर्शम् यो वेदान्तोऽसुरप्रोक्तो वेदान्ते प्रगतिष्ठः तस्य प्रवृत्तेन स्या परस्मैश्वरः हवेली में राम मंदिर हवेली में हमारे गुरु जी ने 1978 में वाराणसी उसमें न्याय का पढ़ा हाँ तब हमारे गुरु जी आता किती वर्ष झालं तुम्हाला मला 27 वर्ष अरे 66 मी लहान ठीक अभी करावं सगळे प्रतिष्ठा झाली पाणी हो त्यांच्याकडे होते दत्त जयंती तिकडनं प्रतिष्ठा झाली किती लांब नाबाद इथून 10 तास वाहन आहे गाडी आहे आता वाराणसीमध्ये कुठे राहतात आमच्या पंचगंगा बाजूला 2 भांडला आता कसं चालत आहे सांगवे आर्थिक लक्ष कमी आहे मोठ्या लोकांनी लक्ष दिलं काही भक्त लोक 30 काही भक्त लोकांना सांगतो स्थिर व्यवस्था पहिलं मुलं ते शिकत होते आजही शिकतात पूर्वी कलकत्त्याचे मेहता बदल करण्याचा प्रयत्न चालू आणि काशी दिनेश विभूती नारायण सिंह मोहचे लक्ष देतो आता जे कोणी येते चांगला येत असतात ना राजा आणि 104 वर्ष झाली चांगली देवस्थान इथूनच लोक निघून बाहेर येऊ शकत आता काय पाठ होत असते चांगले सर्व वेद चतुर्वेद आणि शास्त्र आता तुम्ही तिथे पाठ शिकवता आता तुमचं म्हणजे काय जास्त वेद काय शास्त्र दोन्ही आहे आपलं कृष्ण लहानपणी शतपदं प्राप्त हो कोणी शिकणारे नव्हते तेही शिकवले तेही शिकवण्याचं जर तुम्ही आता प्रयाण केलं तर तिथे मुलांना पाठ शिकवणार तुम्ही आता कोणी जाऊ तेव्हा बाकी लोक आहेत शतपद मुलांना जायचं व्यवस्था आहे सर्व म्हणजे छात्रावास होते दीर्घ झालं होतं जीर्णोद्धार होत आलेला आता राहण्याची परगावातून येतात त्यांची राहण्याची व्यवस्था दुपार संध्याकाळी काय येतात नाही 4-5 मुलं अशी ते परगावात आणि त्यांना किती वर्ष पाठ असतो म्हणजे असं सगळं 12 वर्षाचं असतं पण त्याचं जितकं भाग्य म्हणजे आजारी पडला
सगळं सामान्य बनवतात. आता ग्रासाचा भाग सगळीच अथर्वची केल्या आंधळे चालू तुम्ही अशी म्हणतात सामान्य परिचय शिक्षण आमच्या मध्ये वेळ लागतो भटपणा गौरवित जीवनाला कठीण राजा केव्हा तरी बोलत असतात का असे काय पहिले त्यांनी पुस्तक हे सर्व करायचं असतं तर राजाचं आणि आस्थान पंडित होते आश्रय आश्रय काही नाही असं बोललं म्हणत असते का राजराजेश्वर शास्त्री वडील ज्यांच्या वडिला लक्ष्मण शास्त्री यांनी स्थापित केले. यावर्षी आमचं वाराणसीमध्ये जागरण मास आहे. तीनदा तिथे चातुर्मास केला आहे. पंचगंगा त्यांच्या परिग्रहाच्या जमीन हो राजराजेश्वर शास्त्री आणि आमचे गुरुजी खूप नाते होते. विश्वेश्वर शास्त्री मोठे ते 7 असो शाळा आता फक्त तुम्हीच सर्व आता बोलले ते मोठे नाही हां विश्वेश्वर शास्त्री आमच्यापेक्षा मोठे तेच आणि पहिल्यांदा देव मागील गॅलरी प्रेमात खूप आनंद झाला तुम्ही इथे आले. ठीक आहे अयोध्या पौष शुद्ध द्वादशी हो जानेवारी 22 देवानी तेवढं काम हो करून आपल्या मोठ्या मोठ्या दिवसा रामदेवच आपने जब बोला था ना जो आपने जो राम मंदिर का रामलला का जो मंदिर हो त्यापैकी जिचं जैन झालं ना हो हो ते तिथे जात असताना त्यांची शंकराचार्य सध्या शंकर विजय करू हो यांना असं दिसलं जमिनीतून एक बाई निघते हाताची आठ त्याच्याकडे लेकरू त्या मूर्तीची तिसरी मूर्ती येत असते कर्नाटक अरुण नेत्रोन्मिलन आम्हाला विचारून त्या मुहूर्तात ते गाय पण काय सांगले हां सन 2009 मध्ये तर एक जागा अशी होती दुपारी ते 3:30 वाजता रोज गाडी जाय येत अप्रदक्षिण फिराय आणि एक जागा ठेवत हे असं शिंगाली पुन्हा जाय पुन्हा ते खनन करायचं पाहिजे असं असेल तिथे काहीतरी प्रतिबंधक असेल त्याला ते निवारण रोज येत ठराविक तर त्याच्यात काय तुम्ही समजून घ्या. आम्ही हे समजलो की रामदेवाचं जे कार्य आहे ते अडचण आहे ते अडचण करणार तुझे काहीतरी असले त्याला निष्प्रभावी करण्यात गायाचे गाई जन्म कोणी ऋषी महात तर झाला आता वगैरे झालाय तुम्हा लोकांच्या तपस्येत आम्ही येत आहोत आता वाराणसी वाराणसी आले तेव्हा जरा भेट द्यायचं ठीक आहे चलो आणि जेव्हा आम्ही येतो तेव्हा तुम्ही वाराणसी नंतर तुम्हाला हो
तर ते किरणपूर जवळ झालं ना. हा जवळ आहे.
ಗುರುಭ್ಯೋ ನಮಃ. ಕರ್ಮಣ್ಯೇವಾಧಿಕಾರಸ್ತೆ ಮಾ ಫಲೇಶು ಕದಾಚನ ಮಾ ಕರ್ಮ ಫಲ ಹೇತುರ್ಭೋ ಮಾತೆ ಸಂಗೋಸ್ತ್ವ ಕರ್ಮಣಿ. भगवद्गीते तो कृष्ण केन्ना म्हणटा कसं की म्हळ्यार कर्म करचे मात्र आमगेले अधिकारू आनी ताका प्रतिफल येवचे जे आसा ते आमगेले नशिबांत कसं आसा त्या प्रमाणे भारी चंद जावंक न्हू आनी येता अशें म्हणून सांगता. ताका मस्त लोकांक कसं जाता की म्हळ्यार भगवद्गीते संस्कृतान आशिल्ल्या निमित्तान डायजेस्ट करचे मागीर त्रास जाता. ताजे खातीर DVG कन्नडांत भितर कन्नडದ भगवद्गीते म्हणून एक भारी चंद करगेन मंकुतिಮ್ಮನ ಕಗ್ಗ म्हणून बरयलें. तांत भितर एक भारी चंद एक कोट येता म्हळ्यार DVGंक ಒಟ್ಟು लोक मेळून विचारता की कसन की म्हळ्यार तुम्ही इतले 800 श्लोक मंकुतिಮ್ಮನ कग्गा बरयलेची एक कग्गा तुमकां मस्त मोगांत आशिल्ले खंयचे तर कग्गा असले सांगाची म्हण सांग. तेन्ना DVG म्हणत की इतले चेडू तूं एक खंयचे चेडू बरो म्हण सांगल्यार कशें सांगचें जाता. तशें सांगचें जायना. ಒಟ್ಟು मागेल मस्त बरेची म्हण सांगता. जाल्यार ती मस्त विचारिल्ली तेन्ना तांणी एक सांगताच की कसं की म्हळ्यार ಅಕ್ಕಿ ಒಳಗ ಅನ್ನವನ್ನು ಮೊದಲಾರು ಕಂಡವರು ಅಕ್ಕರೆಯ ಬರಹಕ್ಕೆ ಮೊದಲಿಗನದಾರು ಲೆಕ್ಕ ಇಟ್ಟಿಲ್ಲ ಜಗತನ್ನ ಆದಿ ಬಂಧುಗಳ ದಕ್ಕುವುದೇ ನಿನಗೆ ಜಸ ಮಂಕುತಿಮ್ಮ म्हणू. कितले छंदस पळया. अक्की ಒಳಗ ಅನ್ನವನ್ನು ಮೊದಲಾರು ಕಂಡವರು भाता तुल्यान तांदूळ येवचे कोणाक कोण रिसर्च केल्या कोणू केलेली ना. कोणाक गोतना विषय भातान तुल्यान भेतल्यार तांदूळ येता म्हणून कोणाक गोतना. ಅಕ್ಕಿ ಒಳಗ ಅನ್ನವನ್ನು ಮೊದಲಾರು ಕಂಡವರು ಅಕ್ಕರೆಯ ಬರಹಕ್ಕೆ ಮೊದಲಿಗನದಾರು. भारी छंद करेन आम्ही उलयतात न्ही हे भाषे आयडेंटिफाय केलेलो रिसर्च केलेलो कोणाक गोतना. ಅಕ್ಕರೆಯ ಬರಹಕ್ಕೆ ಮೊದಲಿಗನದಾರು ಲೆಕ್ಕ ಇಟ್ಟಿಲ್ಲ ಜಗತನ್ನ ಆದಿ ಬಂಧುಗಳ ದಕ್ಕುವುದೇ ನಿಸಗೆ ಜಸ ಮಂಕುತಿಮ್ಮ म्हणू. हे दोन्ही आमगेला आदी ಬಂಧುಗಳು अन्न ಮತ್ತು ಭಾಷೆ ಎರಡು ನಮ್ಮ ಜೀವನದ आदी बंधुಗಳು. हे दोन कोण रिसर्च करून आयडेंटिफाय केले म्हणून गोतना आमकां. आनी इतलो टू रिसर्च केले म्हण सांगून कसल्याक नांताची म्हण सांगूंक न्हू. भारी चंद करगे न्हू भगवद्गीतेचे संपूर्ण सारांश कन्नडान सांगून दिवन सोडता DVG. सांगचे तात्पर्य इतले की म्हळ्यार आमी कितले व्हड सेव केल्यार बीची देवाल मुखार कसं न्ही स्वाम्याल मुखार कसं न्ही ते एक क्षण मात्र एक सानशे विशय कसलेक म्हण सांगल्यार आम्ही पळया तुम्ही प्रत्येक विशयांत आम्ही उलोचतेन बी मस्त विशयांत भितर आम्ही गोत्त नाशी चूकी करताची गोत्त आसून बी न्ही गोत्त नाशी चूक करता. पळया तुम्ही देवाल विशय आम्ही उलोचतेना देव पळोवन घेतले कसल्याक विचार करताचे म्हणटा. तुम्ही पळया देव पळोवन घेता म्हणल्यार शब्द एकवचन बहुवचन न्ही. जाल्यार आमी देवाक बहुवचनान उपयोग करता जाल्यार आमी उलोच कशी देव पळोवन घेता म्हणून. कसल्याक म्हळ्यार आमकां आनी देवाक मध्ये उरता आसले तितले आत्मीय बांधव्य ताजे खातीर आमी देवाक एक वचनान उलयचें म्हणजे तितलो क्लोज आसात देवाक आमी म्हणून. सो तशी जावन घेनो आज जे आमी गांतून घेतले कार्यक्रम आसा ते किंचित सेव केलेल्यांक स्वाम्याल हातान म्हळ्यार देवाक मस्त प्रिय जावंक नाशिल्ले म्हळ्यार स्वामी. सो तांगेल हातानेच सन्मान केलेल्या निमित्तान हांव विघ्नेश कामत मामाक विनंती करता ते आमी डिसेंडिंग ऑर्डरांत भितर हें केलेलें आसा. एक एक नांव आपयताची सर्वान एक एकल्यानय येवन घेवन स्वाम्याल हातान प्रसाद घेवं का अशें म्हणून हांव विनंती करता. तशीच स्वाम्यांक नमन करता. आय वुड लायक टू स्टार्ट. 5 स्लॅब केल्लो आसा आमी टोटल कॉन्ट्रिब्युशन कसं नवीकरणाक तांणी आमगे लोकांक दिल्लो आसा. फर्स्ट स्लॅब 1 crore प्लस थंयच्यान स्टार्ट करतले. फर्स्ट श्री राजेश गुरुनाथराव धाकप्पा आमगेले देवस्थानाचे फाउंडर फॅमिली धाकप्पा फॅमिली श्री कृष्णप्पा धाकप्पा तांगेले लीड घेवन आमगेले पेंच लोकां बरशी आमगेले देवस्थान बांदिल्लें तेन्ना. I request Shri Rajesh Gurunath Rao Dhakappa to please come on the dais. हांव ಒಟ್ಟು लोकांना विनंती करता with a huge round of applause please welcome Shri Rajesh Dhakappa sir. आमगेले देवस्थाना येद्राचे कसो फसाड दिसता तुमकां. ताजे मध्य एक लांब व्हड टावर दिसतलो. ते इडी टावर हांणी स्पॉन्सर केल्लो आसा.
प्रति एक ताज पात्राचे उरो राईट फ्रॉम द फाउंडेशन टू द रूफ आणि कायम आमकां कसने आमकां फायनान्शियली जावं मॉरली जावं केन्ना मोटिवेट केल्लो आसा केन्ना कमी पडील तेन्ना तांणी मुखार आयिल्लो आसाच. नेक्स्ट श्री दिनेश आर नायक हुबळी आमगेल पेंडचे जावय आणि श्री सुधाकर कामत अवर्से तांगेल सन इन लॉ आमगेल इडी गर्भगुडी कसं दिसत तुमकां ताजे आमी कसं रेनोवेशन केलें लायम प्लास्टरिंग उरतलें कावी कले उरतले भितरचे वंडरफुली स्कल्प्टेड सिलींग उरतलो नाल्यार वयर कॉपर रुफिंग उरतलो टोटली हांणी स्पॉन्सर केल्लो आसा. प्लीज जोरांचे पळ मारगेन. नेक्स्ट स्लॅब आम्ही 50 lakhs to 1 crore सच केल्लो आसा. तातूंत आय वूड लायक टू रिक्वेस्ट श्री सुधाकर कामत अवर्सा सुधा काकांक टू प्लीज कम ऑन द डायस. आमी केन्ना आमगेले रेनोवेशनाचे नवीकरणाचे स्टार्ट केल्ले प्लॅन तेन्नाच्यान डे वनांत फर्स्ट सेकंड थंयच्यान तांगेलो सपोर्ट केन्ना आसा. बेगीन फायनान्शियली आमकां 2018-19 पिरियडांत बेगीन आमकां फाटी पडिल्लो आमी तेन्ना काकान आमगेले हात धरगेन तुम्ही करा तुम्ही काम राबोने स्लो जाऊ जाल्यार केन्ना आमगेलें काम राबिल्लें ना कित्याक म्हळ्यार तांगेलो हात आशिल्लो आमगेले वयर. तांचे चप्पळ मारगेन स्वागत करता. आमगेल देवस्थानाचे आमगेल पेंडचे एक ट्रू लीडर आणि एक सिन्सियर वेलविशर. नेक्स्ट नाव in 50 lakhs to 1 crore slab. I would like to call upon this, the dais, Shri Santosh Shankar Pandit. Shri Santosh Shankar Pandit and dais are come request करून घेता. आमगेल देवस्थानाचे करंट वाइस प्रेसिडेंट हांनी बी 18, 19, 20 कोविड टायमार फायनान्शियली बेगीन स्ट्रेन आसतना मस्त हेल्प केल्लो आसा. आनी रिसेंटली आमगेले अर्चक भवन बांदता आसतना अर्द गुंठ जाग दिलो तांणी कित्याक मास्टर प्लॅना प्रकार आमकां रस्तो पुरतो जाता नाशिल्लो. ते जाल्या नंतर आमगेले डिसेंबराचे मुहूर्त सेट जाल्या नंतर आमी केन्ना गुरुभवनाचे प्लॅनिंग केल्लो तेन्ना बी आमकां बेगीन जाग पडिल्लो तेन्ना 1.5 गुंठ जाग तांगेल्या जाग्यार तांणी आमकां कॉन्ट्रिब्युशन दिल्लो आसा. तांकां गुरु निवास कसन आसा तांगेल्या बापायल नांवार शंकर पंडित बापायल नांवार आमी तांणी डेडिकेट केल्लो आसा. श्री संतोष पंडित एंड फॅमिली. थर्ड नेम 50 lakh to 1 crore अंतु भितर आमी सोंदे मामाल फॅमिलीचे डॉक्टर VS सोंदे फॅमिलीचे चारय धुवेन श्रीमती सुप्रिया, श्रीमती माधुरी, श्रीमती नंदिनी एंड श्रीमती चंद्रिका आणि कृष्ण कमल म्हणगेन चंद एक नाव दिला. अर्चक भवन टोटल स्पॉन्सर केल्ले.
ताणी आमगेलं नाव येवने आणि खंय मेन्शन करच्या ना म्हण हे आम पदे पदे सांगिल्लो आसा जाल्यार बी आमगेल कडच्यान एक रिस्पेक्ट दाखोवचे आशिल्लो. वी कुडंट होल्ड बॅक. आमगे देवस्थानाक अति आवश्यक आशिल्ले अर्चक भवन तांगेला चंजल्लो आसा आज. Next slab, 25 lakhs to 50 lakhs. I'd like to call upon the dais Sri Pandurang S. Kamath. मूड बिदरीचे तांगेले बिझनेस आणि दुबईन तसा दुबईन उरताची आमगेल देवस्थानाक आमगेल गोपाल देवाक कसन की एक तांगेल संबंध आसा. आमगेलाका फ्रिक्वेंटली तांणी कंस्ट्रक्शना वेळार हाजे वेळार कॉन्ट्रिब्युशन दिता आशिल्ले आणि रिसेंटली बी एक बरे व्हड कॉन्ट्रिब्युशन दिल्लें आसा. श्री पांडुरंग एस कामत मूडबिद्री. नेक्स्ट श्री निर्मल आर वेलंगी औरंगाबाद. आमगेले गुरुभवन बांदता आसतना गुरुभवनाक बांदचे खातर सदना गुरुभवन सदना खातर तांगे बरे व्हड कॉन्ट्रिब्युशन टायमली कॉन्ट्रिब्युशन आयिल्लो आसा. विदाउट हिज कॉन्ट्रिब्युशन it wouldn't have been possible. ಹಂಗೆ ಇತ್ಲೋಡ್ ಕಾಂಟ್ರಿಬ್ಯೂಷನ್ ಆಗಿ ತುಮ್ಗೆ ಚಪ್ಪಾಳೆ ಆಶೀರ್ವಾದ ಪ್ಲೀಸ್ ಜೋರ್ರಾನ್ ಚಪ್ಪಾಳೆ ಮಾರ್ಗೇನ್ ಹಂಗೆ ಅಭಿನಂದನ್ ಕರ್ಕ. नेक्स्ट स्लैब 10 lakhs to 25 lakhs আছে. फर्स्ट श्री प्रदीप कामत USA हांणी बी टायमली कॉन्ट्रिब्युशन दिवन घेवन आमकां नवीकरणांत मस्त हेल्प केल्लो आसा. तांचे कडच्यान कोणी ना दिसता. नेक्स्ट श्री SP कामत कारवार. जोरान चप्पाळ मारका. आमगे सुधा काकाले फॅमिलीचे तांगेल रिलेटिव्ह आणि कामत माम आमगेल मोगान आमी आपोच तांगेल गायडन्स आमी मध्ये ATG म्हणून सर्टिफिकेशन एक ट्राय केल्लें. तांगेल इमेन्स कॉन्ट्रिब्युशन आशिल्लें तांचे भितर. अनफॉर्च्युनेटली ते जालें ना रुल्स एंड रेग्युलेशन्सा प्रकार. जे तांगेल गायडन्स आनी हे सदैव आमगे बस आशिल्ले. नेक्स्ट श्री अनंत पंडित बैंगलोर. I'd like to request Sri Anant Pandit to please come on the dais. आमगेल संतोष पंडित आमगेल भावाचे आशिल्ले श्री अनंत पंडित. श्री अनंत पंडित जोरान चप्पाळ मारका.
नेक्स्ट श्री दिनेश धाकप्पा आमगेले देवस्थाना येद्राक एक 4 होड पिलर्स दिसल तुमका टोटली स्पॉन्सर केल्ले आणि 2022 आमगेले कसं देवस्थानाची एक पेस वाडयच्यान तूं कॅटलिस्टची ऍक्ट केल्ले श्री दिनेश धाकप्पा आमगे एक ह्यूज मोटिवेटिंग फॅक्टर त्या वेळार मस्त जोरान चपाळे होता फक्त लोकांना एक विनंती नेक्स्ट केरळली कामत फॅमिली आमगेले देवस्थानाक मस्त लागगी आशिल्ले फॅमिली केन्ना आमगेले देवस्थानाचे एक बॅकबोन जावन आशिल्ले श्री वेंकटेश कामत श्री पांडुरंग कामत अँड श्री रामदास कामत सोम्याल उपस्थितीत हांगे एक एक्सप्रेस करचे आशिल्ले 1965-66 टायमार तांगेले आमगे देवस्थानाचे आचार्य फॅमिली बरशी एक क्लोज टायज डेव्हलप जाले तांगेले गायक आराम नाशी उरो तांगेले जाग्यार कसं नाही प्रॉब्लेम उरो उदकाच कसं प्रॉब्लेम उरो कसं नाही उरल्यार बी तांगेले आचार्य फॅमिली हांगा येवचे कन्सल्ट करचे ಒಟ್ಟುವಾಗ तांकां सॉल्युशन मेळ्ळें आनी खुशीन घरा वता आशिल्ले ताजे लिंकाच्यान श्री शंकर पंडित हांगेले कसन बिझनेस एस्टॅब्लिशमेंट आसा ताजे बरस बी तांकां लिंक जाले तांकां कमर्शियली मस्त हेल्प जाले तांगेले मिल्लाच्यान शंकर पंडित मामान बॅग्स बाय करचे आशिल्ले 66 and 10 bags तांणी स्टार्ट केले नाव दे प्रोड्यूस ओवर 400 bags per day. He is very grateful to the Acharya family, to Sri Shankar Pandit family and to Sri Gopal Krishna Dev. तांगे एक इच्छा आशिल्ले स्वाम्याल उपस्थितींत आनी स्वाम्याले मुखवाणींत आयिल्ले तशें जालें कृष्णाले फेवरेट नंबर 8 म्हणल्याका आनी आज स्वाम्याल उपस्थितींत एक नवीकरणाक कॉन्ट्रिब्युशन ऑफ ₹80,000 दिवची इश्ट पडटा जोरांचे पळ मारका नेक्स्ट श्री नागेश धाकप्पा and brothers in memory of Srimati Vijaya Ji Dhakappa. तांगेले एक huge contribution आयिल्ले. I would like to request Sri Nagesh Dhakappa to please come on the dais. आम्ही देवस्थानाचे फाउंडिंग फॅमिली आशिल्ली धाकप्पा फॅमिली जोरांचे पळ मारका नेक्स्ट MG ब्रदर्स मुंबईचे श्री मोहन कामत तांकां आज हांगा प्रेजेंट उरचे जालें ना पण श्री SP कामत हांणी तांगेल कडच्यान आज फेलिसिटेशन घेतले
Next slab, 5 lakhs to 10 lakhs. First, Sri Krishna Kamkar. आमकां एंड स्टेजार फिनिशिंग स्टेजार टोटली ग्रेनाइट कसं नमगे भितर आनी भायर ईश्वर गुडी लेगी सुतपोळींत ಒಟ್ಟು ಅದು ಸ್ಪಾನ್ಸರ್ केल्ले श्री कृष्ण कामकर प्लीज डाये सर येवका श्री कृष्ण कामकर जोरान चप्पल वाजू नेक्स्ट आमगेल देवस्थानाचे मुक्तेसर आशिल्ले श्री विवेकानंद कामत अवर्सा श्री विवेकानंद कामत अवर्सा नेक्स्ट श्री विघ्नेश कामत अवर्सा हो बी एक बरो मनुष्याची म्हाका हे विषया बद्दल मस्त गोत ना जाल्यार I know that Navanirmana Samiti's backbone. So I think a huge round of applause to Vignesh Kamath. बॅक पेन उरगेन मैन गटल्यान घरा कडेन उरल्यार बीच थंयच्यान एडोब फोटोशॉप तो देवस्थाना काम करता आशिल्लें म्हळ्यार दॅट्स द लेवल ऑफ डेडिकेशन टुवर्ड्स टेम्पल आय थिंक that request a huge round of applause to Vignesh Kamath. Next, Shri Prakash R. Nayak, Hubli. तांगेल तर्फेन कोणतरी येऊन घेऊ का म्हणून विनंती करता. तांगेल तर्फेन अभिषेक डी नायक with a huge round of applause. Next 5 to 10 lakh category into Shri Pradeep Prabhu. Shri Pradeep Prabhu.
प्रदीप प्रभू नेक्स्ट श्री देवीदास माडगेरी अनफॉर्च्युनेटली येऊ चाहिए ना श्री गुरु माडगेरी नेक्स्ट श्री नरसिंह बारकूर आमगे पहिले कमिटीचे उपाध्यक्ष आशिल्ले श्री नरसिंह बारकूर यांना आमगेल सपोर्टांत आशिल्ले श्री प्रदीप कामत USA तांगेल कसन आसा तांगेल तर्फे ना I request Shri Narasimha Barkur to receive the Pritam. I would request Shri Pritam Barkur to request to Shri Narasimha Barkur हॉटान चप्पल मार्क आउट लोकान श्री प्रीतम बारकूर प्रदीप कामत USA हांगेल तर्फे ना फेलिसिटेशन रिसीव करतले नेक्स्ट श्रीमती नंदिता विनोद धाकप्पा नेक्स्ट श्रीमती कल्पना धाकप्पा नेक्स्ट श्री सुदर्शन आचार्य आमगे नवीकरण फर्स्ट स्टार्ट केलं त्यांना एक 5 लाख चेक केलं आमका त्यांना व्हड अमाउंट तो त्या वेळार लेट देव्यानी तारीमने हांनी तांगे लास्ट मोमेंट सार विल्लांत बरोवन गेले की आमगे गोपाल देवस्थानाक ते अमाउंट वचका म्हणून सांगून तांगेल तर्फे ना श्री नरेंद्र तारीमने और प्रेजेंट इद्रे प्लीज डायस मेल बरಬೇಕು नेक्स्ट डॉक्टर अजित धाकप्पा श्री प्रकाश बाळीगा श्री किरण कामत सिंगापूरचे श्री किरण कामत श्री गणेश प्रभू वालगल्ली श्री गणेश प्रभू वालगल्ली आणि लास्ट श्री संतोष कामत ठाणे आमगे नागाकट्टी कसन केले आम्ही आणि पूर्ण स्पॉन्सर केलं असा
श्री किरण कामत सिंगापूर तर्फे ना श्री मनोज पंडित फेलिसिटेशन रिसीव करतले. काल आमगेल कन्स्ट्रक्शनाचे थोडं कोण काम केलं नाशिल्लें त्यांनी अनफॉर्च्युनेटली हांगा उरचें जालें नाशिल्लें तांणी आज येवन पावल्याची क्विकली 3 नांव हांव हे करता. आमगेल देवस्थानाचे डिझायन केल्ले आमगेल वास्तुशिल्पी श्री पी विजयन आणि तांगेल पूत श्री देदीव केरळा माहे. आमगेल मास्टर प्लॅन करता म्हणून आमी स्टार्ट केल्ले. सुमार ऑप्शन्स वी फिल्टर्ड डाउन टू तेन माहे वचून हांक मेळ्ळें एक मास्टर प्लॅन प्रिपेअर केलाय. आमी इतलं भव्य देवस्थान आशिल्लें तांगेले अजुनी हँड स्केच एक तांगे देदीवान करून दांडील म्हाका याद आसा. एक पेन्सिल स्केच आमी एक व्हिडिओ केल्लो आसा. मंडेक आमी डिस्प्ले करतले स्क्रीनार. ते व्हिडिओत आमी दाखयताची. एक सिंपल कॉन्सेप्ट स्केच जाल्ले आज इतलं व्हड इतलं भव्य देवस्थान जावन घेना राबिल्लो आसा. श्री पी विजयन आनी श्री देदीव व्हड्डांचे पळमारका. आमगेल टोटल रूट्स तांणी आमगेल देवस्थानाचे ते देवस्थानाचे डिझायनाचे. नेक्स्ट आमगेल देवस्थानाक लागील शिरा ग्रॅनायट कसन आसा. ग्रे ग्रॅनायट तुमकां कसं दिसता ताका एक ब्लूइश टिंट आसा. ते ओट्टू कडेन मेळना. तुमकां सादारळी ग्रे मेळटले तुमकां कारकळ ग्रे मेळटलो. जे तातूंत कसो ग्रेन्स व्हड उरता. आम साण ग्रेन्स आशिल्ले डेन्स आशिल्ले आनी एकदम युनिफॉर्म कलर आशिल्ले जावंक आशिल्ले. शिराज आमकां फातर जाय आशिल्ले तेन्ना आमकां श्री त्यागराज तांणी आमकां रायट फ्रॉम द स्टार्ट एक पिट्टाच्यान मायनाचे एक बॅचाच्यान कॉन्स्टंटली सप्लाय केले. मेजरमेंट करता आसतना बेगीन सायज व्हड सांगता आशिल्ले आमी केन्ना आयकल ना. नेक्स्ट आमगेल अर्चक भवन आणि गुरु भवन आणि आमगेल मारिगुडी पेंटचे फेवरेट पेंटर श्री नीलकंठ पुजारी. नीलकंठ पुजारी ಅವರು ಇದ್ರೆ ಡಯಸ್ ಮೇಲೆ ಬರಬೇಕು. 2 महिन्याच्या ನಂಗೆ खुर्ची लावून घेऊन बसिल्ले हाल नाशी डे एंड नाईट पेंटिंग करके आमगे प्रोजेक्ट टाइमली कंप्लीट करके दिला. श्री नीलकंठ पुजारी. $5 lakhs to $10 lakhs अंतू भितर एक नवीन नाव ऍड केलं आसा. श्री निलेश रांगणेकर. श्री निलेश रांगणेकर हांगुर्ले डायसर येऊ का. तुमगेल एदराक उपस्थित जातासाचे श्री गणेश्वर शास्त्री द्रविड. आमगेल अयोध्याचे राम मंदिराचे मूर्त काणगेन दिल्लो. आणि आमगेल प्रधानमंत्री आशिल्ले नरेंद्र मोदी हे वर्ष नॉमिनेशनाक गेले तेन्ना तांगेल सायडान बसून आशिल्ले हांगेल बरशी तुमकां फोटो दिसतले इंटरनेटार. ते केन्ना नॉमिनेशनाक वचका म्हणून मूर्त काणगेन दिल्ली बी हांनीच. एक महान हस्ती आमगेले भारताचे रिनाउंड एस्ट्रोलॉजी एंड वैदिक स्कॉलर श्री गणेश्वर शास्त्री द्रविड. हे डॉनरल सन्मान कार्यक्रम हांगा कंप्लीट जाता. एक इम्पॉर्टंट नोट कसन की म्हळ्यार समयाभाव तशीच मस्तीतल्या विशयाच्या कारणान आमी
मॅक्सिमम कितले जाता तितले कव्हर केलेले आसा. मस्त लोक हाजिकिना तोगू मस्त लोकांना तनुमन धनान सहकार दिलेले आसा. तांकां सर्वांक तुम्ही ಒಟ್ಟು लोकांनी एक व्हड चपाळ दिवंक न्हू तांकां गौरव दिवका. कित्याक म्हळ्यार तांणी मस्त लोकांना एका दुडवा रुपारी म्हणणे मस्तितल्या रूपान सर्वांना तनुमन धनान सहकार दिली निमित्तानाची तुमको तसा आज एक 9-10 कोटी रुपये वर्थ इतले सुंदर जावंक नाशिल्ले तसले शिलामय जावन देवस्थान उभे राबिल आसा. सो ताजे खातीर एक आय थिंक ते इट डिजर्व्स अ ह्यूज राउंड ऑफ अप्लॉज. थँक यू सो मच. आनंद रूपाय विश्वोत्पत्त्यादि हेतवे तापत्रय विनाशाय श्री कृष्णाय वै नमः. गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरा गुरु साक्षात् परम ब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः. भगवान की कृपा से इस पवित्र शिरसी ग्राम में भगवान गोपाल कृष्ण मंदिर का पुनः जीर्णोद्धार होकर के प्रतिष्ठा का महोत्सव हो रहा है और उसमें हमारे पूज्य जगत गुरु गोकर्ण प्रतकाली जीवोत्तम मठ के स्वामी जी महाराज पधारे हैं. ये हम लोगों का अति सौभाग्य है. अर्चकस्य तपोयोगात् अर्चनस्य अतिशायनात् आभिरूप्याच बिंबानां देवसान्निध्यम ऋच्छति ऐसा शास्त्र वचन है. मूर्ति में जो देवकला आती है वो अर्चक यदि तपस्वी होगा तो उसके द्वारा आती है. अर्चना यानी पूजा चढ़ बढ़ करके माने बहुत बड़ी जब होती है तो उससे भी देवकला आती है. और शास्त्र में जैसा मूर्ति का लक्षण बताया है उस प्रकार से जब देव मूर्ति बनती है तो उसके कारण से भी देवकला आती है. तो देवकला आने में 3 कारण हैं. अर्चक तपस्वी हो, अर्चन खूब बड़े मात्रा में हो और शास्त्र में वर्णित सुलक्षण हिसाब से मूर्ति बने. तो कल सौभाग्य से हमारे जगत गुरु जी जो वर्तमान हैं उनके द्वारा श्री कृष्ण मूर्ति की स्थापना होगी. अर्थात देवकला का विशेष रूप से वहाँ सान्निध्य होगा. भगवान ब्रह्मकार्त्स्नेन त्रिरन्वीक्ष्य मनीषया तदध्यवस्यत् कूटस्थो रतिरात्मन यतो भवेत्. ये भागवत में कहा. ब्रह्मा जी ने 3 बार सारे वेदों पर विचार किया कि वेद क्या कहते हैं. उससे ये निकला कि वेदों का तात्पर्य इसी में है कि परमात्मा में प्रेम जिससे हो वो करना चाहिए. प्रेम लक्षणा भक्ति को ही रति कहा है. तो ये हमारे यहाँ परंपरा है. पूर्व के काल में सृष्टि के आरंभ में सनक सनंदन सनत कुमार इत्यादि जो हैं ये इस विद्या के प्रवर्तक हैं, आचार्य लोग हैं. तब से ये परंपरा चल रही है. हम लोगों को क्या करना चाहिए?
लौकिक व्यवहार के लिए अर्थार्जन वगैरह है, परंतु वो हमारा मुख्य कार्य नहीं है। मुख्य कार्य तो भगवान का भजन है। साधन दीपिका ग्रंथ एक वल्लभ संप्रदाय में है, उसमें कहा है दरिद्रश्च कुटुंबार्थः विद्वान भागवतम पठेत अविद्वानस्य सेवायाम साहाय्यम श्रवणे पिवा। इस वाक्य का यह अर्थ है, जिसके पास अर्थ की व्यवस्था नहीं है वो अर्थार्जन के लिए जाए। कुछ समय अर्थ कमाकर आने के बाद वो अर्थार्जन के समय जितना समय गया जिसमें भगवत विस्मृति हो गई, निरंतर 24 घंटे भगवान का स्मरण होना चाहिए, लेकिन वो अर्थार्जन का काम ऐसा आता है कि विस्मृति हो ही जाती है। तो उसके प्रायश्चित्त रूप में जो विद्वान हो वो भागवत का पारायण करे, जो विद्वान न हो वो क्या करे, तो कहते वो उसके द्वारा जो भगवत सेवा होती है उसमें मदद करे। अविद्वान अस्य सेवायाम साहाय्यम। अब उतनी शक्ति नहीं है तो कहा श्रवणे पिवा, ये भागवत पारायण करता है तो वो सुने। भागवत श्रवण का भी वही फल है और भागवत पारायण का भी वही फल है कि हमारा जो मन है बहिर्मुख हो गया, उसे पुनः अंतर्मुख करने के लिए ये भागवत ग्रंथ है। जब हम परमात्म चिंतन करते हैं तो हमारा मन अंतर्मुख रहता है। बाहर का जब चिंतन करते हैं तो मन बहिर्मुख हो जाता है। उस बहिर्मुखता दोष के निवृत्ति के लिए भागवत ग्रंथ का पारायण अथवा श्रवण करना चाहिए, ये विधान है। मंदिरों की जो कल्पना है पूर्व काल से, वो इसीलिए है कि लोगों को भगवान की सेवा करने के लिए एक सहज पवित्र स्थान सुलभ हो। हमारे जीवन की सार्थकता भगवान के गुण श्रवण में, कथा श्रवण में, भगवान के गुण के संकीर्तन में, इस गुण का श्रवण करने संकीर्तन और भजन में, भगवान का स्मरण करने में, भगवत कथा स्मरण करने में, और भगवान की पूजा करने में, और भगवान का चरण सेवा और भगवान की दास्य भक्ति सब भगवान को अर्पित करके ही लेना। भगवान के साथ सख्य और माने मैत्री और सब कुछ भगवान को अर्पित कर देना, ये नवविधा भक्ति भक्तराज प्रहलाद जी ने भागवत में कहा है। कौमार आचरेत प्राज्ञा धर्मान भागवतानि दुर्लभम मानुषं जन्म तदपि अध्रुवम अर्थदम। ये मनुष्य जन्म दुर्लभ है और कब नष्ट होगा इसका कोई भरोसा नहीं। इसलिए मनुष्य जन्म से जो अपने को साधना है, जो सिद्ध करना है, जिसे प्राप्त करना है, उसे करने के लिए बचपन से ही भगवान का भक्ति करना चाहिए। तो विश्व का संरक्षण परमात्मा करते हैं। उनके शरण में हम जब रहते हैं, आश्रय में, तो हमारी रक्षा होती है और इसी के लिए मनुष्य जन्म है। ममैवांशो जीवलोके जीवभूत सनातनः में ये कहा, भगवान के अंश के रूप में ये जीव हैं, इनका कर्तव्य है भगवत भजन। भगवत भजन की शिक्षा हमें आचार्यों के द्वारा प्राप्त होती है। इसलिए वेदों में कहा आचार्य देवो भव।
जैसे भगवान के प्रति हम भक्ति करते हैं, भगवान को सर्वश्रेष्ठ मानते हैं, पूज्य मानते हैं, वैसा ही गुरु महाराज को भी मानना चाहिए, क्योंकि गुरु महाराज के द्वारा ही हम भगवान के सम्मुख होते हैं। स्वयं समुत्तीर्य सुदुस्तरं द्युमन् भवार्णवं भियो मदभ्र सौहृदाः भवत्पदाम्भोरुह नावमत्रते निधाय याता सदनुग्रहो भवान। ये भागवत के दशम स्कंध में गर्भस्थित श्री कृष्ण की जो स्तुति ब्रह्मादिक ने की है उसमें का एक श्लोक है। इस श्लोक में कहा कि बड़े बड़े महापुरुष लोग भगवत भक्त इस संसार के सागर से पार हो गए और उसमें से अन्य लोग पार हों, इसके लिए भगवान के चरण कमल रूपी नौका नाव को यहाँ रख के रहे हैं। और उन्होंने कहा है, इसलिए बड़े लोगों ने कहा है, महापुरुषों ने, भगवत भक्तों ने, संतों ने, इसलिए हम उन नौका का जब आश्रय, भगवान के चरण कमल का आश्रय करते हैं तो भगवान अवश्य कृपा करते हैं, क्योंकि भगवान का एक नाम है सदनुग्रहः। सत्सु अनुग्रहः यस्य सः सदनुग्रहः। संतों पर उनकी बड़ी कृपा है, संतों के वाक्य को वो मिथ्या झूठ होने नहीं देते। जैसे भक्तराज भीष्म ने प्रतिज्ञा कर ली कि कौरव पांडव युद्ध में एक दिन ऐसी प्रतिज्ञा की कि आज भगवान श्री कृष्ण को भी शस्त्र धारण करना पड़ेगा, ऐसा युद्ध करूंगा। तो घनघोर युद्ध हुआ तो उसमें अर्जुन कमजोर पड़ गए, तो कुछ देर के लिए भगवान श्री कृष्ण चक्र लेकर के उधर दौड़े हैं भीष्म की ओर। भीष्म जी ने हाथ जोड़े, कौन्तेय प्रतिजानीहि न मे भक्तः प्रणश्यति, गीता का वाक्य है। वृंदावन में अखंडानंद ऋतिदेव वो कहते थे कि यहाँ पर अर्जुन को भगवान कहते हैं कि अर्जुन तुम प्रतिज्ञा करो कि जो भगवान के भक्त रहेंगे वे नष्ट कहीं नहीं होंगे। तो प्रश्न आया कि अर्जुन के द्वारा प्रतिज्ञा क्यों कराई? तो कहे भक्तों की प्रतिज्ञा यदि कुछ आ जाती है, उसका इनका विरोध यदि आता है भगवत प्रतिज्ञा की, तो भगवान को अपनी प्रतिज्ञा छोड़नी पड़ती है, लेकिन भक्तों की प्रतिज्ञा को वे कभी भी झूठ नहीं होने देते। अतएव आचार्य चरणों का जो हम लोग आश्रयन करते हैं उसका बहुत महत्व है। हम गुरु महाराज के यहाँ चले गए, उनके शरण चले गए, उनके प्रति स्वयं को समर्पित कर दिया। वे जब भगवान को प्रार्थना करते हैं कि इस भक्त का आप उद्धार करिए, इस शिष्य का उद्धार करिए, तो भगवान अवश्य उद्धार करते हैं। तो आप लोग पुण्यवान हैं, आप सबके द्वारा, सबके सहयोग से लंबे अंतराल में बीच में कुछ रोगराई आई थी, यहाँ के गोपाल कृष्ण मंदिर का पुनः जीर्णोद्धार हुआ। ईश्वर संहिता में कहा है, पंचरात्रागम में एक ईश्वर संहिता ग्रंथ है, अपूर्व कल्पनात् जीर्ण समुद्धारे अधिकम फलम। नया मंदिर बना करके जो पुण्य मिलता है उससे भी अधिक पुण्य प्राचीन मंदिर के जीर्णोद्धार में मिलता है। तो वो ये कार्य यहाँ हुआ है। और अभी मार्गशीर्ष मास है, मार्गशीर्ष मास को भी भगवत विभूति माना है। गीता में और भागवत में मासा नाम मार्गशीर्षोहम ऐसा कह करके मास रूप में भगवान का विभूति ही है वो मार्गशीर्ष मास। उसमें पूर्णिमा तिथि कल है, तो पूर्णिमा ये परिपूर्ण तिथि मानी जाती है और मृगशीर्ष नक्षत्र है, इसका खूब महत्व है। रविवार है, तो कल शुभ मुहूर्त में गुरु महाराज के हाथ से श्री कृष्ण मूर्ति की प्रतिष्ठा होगी। उस प्रतिष्ठा के क्षण को देखने का सौभाग्य
हम सबको प्राप्त है, इसलिए हम लोग अपने को भी सौभाग्यशाली मानते हैं। जो भी मनुष्यों के द्वारा पराक्रम होता है वह जब भगवान की कृपा रहती तभी होता है। यह सिद्धांत भागवत के 10वें स्कंध में कहा है। अर्जुन ने यह निश्चित किया, निशाम्य वैष्णवं धाम पार्थ परम विस्मिता यत्किंचित पौरुषम पुंसाम मैंने कृष्णानुकंपितम। प्रसंग ऐसा है कि द्वारिका में एक ब्राह्मण रहते थे। ब्राह्मण के यहाँ संतति होने पर संतति अदृश्य हो जाती थी, गायब हो जाती थी। ऐसा 9 बार हुआ। अर्जुन को ये मालूम हुआ तो अर्जुन ने प्रतिज्ञा की कि 10वें बार हम प्रसव का समय आने पर संतति की रक्षा करेंगे। अर्जुन को सूचना दी, आकर सारा उसने अस्त्र शस्त्र लगा दिया, फिर भी बालक अदृश्य हो गया। तो अर्जुन यह लोक में सब जगह जाकर के घूम के आया, बालक नहीं मिला। अर्जुन की प्रतिज्ञा थी यदि बालक नहीं मिलेगा तो हम अग्नि में प्रवेश करेंगे। अग्नि प्रवेश की पूरी तैयारी हो गई। उसी से भगवान श्री कृष्ण वहाँ आए। श्री कृष्ण ने अर्जुन को रोका, कहा हमारे साथ चलो, बालक कहाँ है हम दिखाते हैं। तो भगवान श्री कृष्ण के रथ पर ही अर्जुन भी बैठा और रथ चला। तो लिखा है सप्तद्वीपान सप्त सिंधुन सप्त सप्तगिरी नथ, अर्थात इस भूगोल में जितना है सब जगह जाके आए, बालक नहीं मिला। उसके बाद ऊपर चले तो गर्मी वगैरह के दिनों में जब बादल नहीं रहते हैं तो आकाश में एक नीला दिखता है। ये नीला क्या है? तो कहा है ये लोकाचल पर्वत है। लोक का अर्थ है प्रकाश, आलोक का अर्थ है अंधकार। तो लोकाचल पर्वत है और बहुत बड़ा है। जो हमारा संपूर्ण भूगोल है उसका तुरीय भागोयम लोकाचलः, ऐसा भागवत के 5वें स्कंध में कहा। उसका चौथा ही हिस्सा है। तो उस रास्ते तो वो लोकाचल पर्वत के इधर ही प्रकाश चलता है, उधर अंधकार है बीच में। उस मार्ग से जब रथ जाने की स्थिति आई तो घोड़ों को मार्गदर्शन करने के लिए भगवान श्री कृष्ण जी ने अपने हाथ का सुदर्शन चक्र आगे छोड़ दिया। सुदर्शन चक्र के प्रकाश में वो रथ, भगवान श्री कृष्ण का रथ आगे जाता था। अंधकार को देख के तो अर्जुन घबरा गए। अर्जुन ने अपने दोनों आंखें बंद कर ली। खूब देर जाने के बाद एक लोक आता है, उसका नाम है भूमा वैकुंठ लोक। वहाँ भी भगवान शेषशायी नारायण थे। उनको जाकर अर्जुन और कृष्ण दोनों ने प्रणाम किया। उन्होंने कहा द्विजात्मजा में युवयोर दिदृक्षुणा मयोपनीता, इन ब्राह्मण बालकों को हमने इसलिए लाया यहाँ, हमें इच्छा थी कि आप दोनों का मुझे दर्शन हो। अब ये हो गया तो इन बालकों को ले जाइए। तो 10 बालक मिले। उन सबको लेकर के अर्जुन और श्री कृष्ण द्वारका में आए। उस ब्राह्मण को बुलाकर 10 बालक सौंप दिए गए। इस प्रसंग में वेदव्यास जी ने वर्णन किया, निशाम्य वैष्णवं धाम पार्थ परम विस्मितः यत्किंचित पौरुषम पुंसाम मैंने कृष्णानुकंपितम। उस वैष्णव धाम को देख करके अर्जुन को बड़ा आश्चर्य हुआ, क्योंकि इसके पहले कभी देखा नहीं था। और निश्चित ये किया कि मनुष्यों के द्वारा कोई पराक्रम होता है तो वो भगवान की जब कृपा होती तभी होता है। इस बात को हम लोगों को कभी भूलना नहीं चाहिए। हमारे द्वारा कोई कार्य होता है तो भगवान की कृपा से वो हो जाता है। हमारे पास कोई शक्ति नहीं है। हम चाहें तभी श्वास चले, ऐसा कुछ नहीं है। वेंटिलेटर पर जब रखते हैं तो सभी चाहते हैं कि हम जीवित रहें, श्वास चले, कहाँ चलता है। तो इसलिए नेत्र में जो दर्शन शक्ति, श्रवण कान में जो श्रवण शक्ति,
अन्यान्य इंद्रियों में जो शक्ति है यह भगवत प्रदत्त शक्ति है। योऽन्तः प्रविश्य मम वाचमिमां प्रसुप्तां संजीवयत्यखिल शक्तिधर स्वधाम्ना अन्यांश्च हस्तचरण श्रवणत्वगादीन् प्राणान् नमो भगवते पुरुषाय तुभ्यम। भक्तराज ध्रुव ने जो भगवान नारायण की स्तुति की है उसमें का यह श्लोक है। ये श्लोक बताता है हमारे नेत्र कान हाथ पैर प्राण सबको शक्ति देने वाले परमात्मा हैं। उपनिषद में भी प्राणस्य प्राणम ऐसा वर्णन है, प्राण को भी शक्ति देने वाले परमात्मा हैं। अतएव परमात्मा का निरंतर स्मरण करना चाहिए। प्रतिक्षण नहीं प्रतिक्षण होता है तो आधे आधे घंटे में एक एक घंटे में ना, ये भगवान की कृपा है इसलिए सब चल रहा है। निरंतर स्मरण करना उसका लाभ दो है। एक तो अपने में अहंकार आता नहीं, मैंने किया मेरे कारण हुआ ये नहीं आता है। और भगवान का निरंतर स्मरण होने से वो स्मृत मात्रार्ति नाशनः ऐसा कहा है। भगवान का एक नाम है स्मृत मात्र आरती नाशनः। सच्चे मन से यदि भगवान का स्मरण करते हैं तो हमारे सारे दुख को दूर करते हैं। जब गजेंद्र ने भगवान नारायण का स्मरण किया तो नारायण तुरंत आए, ये भागवत आदि ग्रंथ में मिलता है। आजीवितं त्रयस्सेव्या वेदांतो गुरुरीश्वरः पूर्व ज्ञानाप्तये पश्चात कृतघ्नत्व निवृत्ते, ये भी एक प्रसिद्ध श्लोक है। इस श्लोक में कहा है कि संपूर्ण जीवन में आध्यात्मिक ग्रंथों का सेवन करना चाहिए जो हमें परमात्मा की ओर ले जाते हैं। भगवत गीता है, भागवत है, उपनिषद है, रामायण आदि ग्रंथ हैं, ये वेदांत के ग्रंथ हैं। क्योंकि वेदांत का प्रतिपाद्य है परब्रह्म परमात्मा। परब्रह्म परमात्मा का ही इसमें निरूपण है। वेद वेद्ये परे पुंसी जाते दशरथात्मजे वेद प्राचेदसादासीत साक्षात रामायणात्मना। वेद क्या कहते हैं कि श्रवणीय दर्शनीय स्मरणीय कौन है, चिंतनीय है आत्मा। आत्मा वारे द्रष्टव्य श्रोतव्यो मंतव्यो निधिध्यायितव्याय बृहदारण्यक उपनिषद में बताया। वेद परमात्मा का ही श्रवण करो कहते हैं, उसी का चिंतन करो कहते हैं, सतत ध्यान करो कहते हैं, उसका दर्शन करो कहते हैं। क्यों? तो वेद के हिसाब से परम मंगल परमात्मा ही है और कोई नहीं है। भद्रं कर्णे भी शृणुयाम देवाः भद्रं पश्येमाक्षभिर्यजत्राः, इस मंत्र में भी भद्र शब्द से परमात्मा को ही कहा है। विष्णु सहस्रनाम के अवतरणिका या फलश्रुति में पवित्राणाम पवित्रयो मंगलानांच मंगलम ये कहा। परम मंगल तो परमात्मा है। परमात्मा का जब संपर्क हो जाता है, परमात्मा का संबंध आ जाता है तो बाकी वस्तु भी पवित्र हो जाती है। अतएव तीर्थ स्थलों में भी वहाँ कोई ना कोई एक मूर्ति रहेगी। कहीं राम है तो कहीं कृष्ण है तो कहीं अन्य अन्य देवता हैं। उनके संबंध से ही उनका तीर्थत्व। और बृहद्धर्म पुराण में कहा भगवान नारायण के चरण कमल से जो गंगा निकली हैं, इन गंगा का ही अंशांश सब तीर्थों में है, इसलिए उनका तीर्थत्व है। इस गंगा के बिना किसी का तीर्थत्व होता नहीं। तो इसीलिए अपने जीवन को सार्थक करने के लिए हमें आजीवन इन आध्यात्मिक ग्रंथों का परिशीलन करना चाहिए। इसी का वाचन, इसी का श्रवण, और अन्य सब जो है ना वो खाली भूल भुलैया है, प्रपंच का है, उससे बचना चाहिए। ये कहते आजीवितं त्रयस्सेव्याः वेदांतः। उसके बाद गुरु महाराज का स्थान आता है। ये गुरु ही हमें सन्मार्ग दर्शक हैं। शंकराचार्य जी ने कहा को गुरु हो अधिगत तत्व शिष्य हिताय उद्यत सततम।
गुरु किसको कहना, ये प्रश्न है। उसका उत्तर है अधिगत तत्व, जिसको परमात्मा का ज्ञान है, उसके साथ शिष्य हिताय उद्यतः सततम, शिष्यों के कल्याण के लिए सतत प्रयत्नशील है। ये दोनों चीज चाहिए, वो परमात्मा का ज्ञाता भी हो और शिष्यों के लिए सतत कल्याण प्रयत्नशील, शिष्यों के कल्याण के लिए सतत निरंतर प्रयत्नशील हो। तो गुरु महाराज की भी आजीवन सेवा करना चाहिए। हमारे काशी रहस्य, गुरुचरित्र आदि ग्रंथ में बताया कि गुरु कृपा यदि रहेगी तो परमात्मा सुलभ है, उसके बिना नहीं। आद्य शंकराचार्य ने यहाँ तक लिखा, षडंगादि वेदो मुखे शास्त्र विद्या कवित्वादि गद्यम सुपद्यं करोति गुरोरंघ्रि पद्मे मनश्चेन्न लग्नम ततः किम ततः किम ततः किम ततः किम, ऐसे 8 श्लोक गए हैं। उसमें सारे यहाँ के उत्कर्ष का वर्णन किया, लेकिन कहा उसके साथ यदि गुरुचरण कमल में मन नहीं लगा है, गुरुचरण कमल में यदि प्रीति नहीं है तो सब व्यर्थ है। हमारा जो उद्धार का समय आता है उस समय इन सब का कुछ उपयोग नहीं होता। अतएव गुरुचरण कमल को सदा ही ध्यान में रखना, उसके बाद ईश्वर भजन में सदा लगे रहना। कहा पूर्वम ज्ञानाप्तये, पहले ये सब समझने के लिए है, पश्चात कृतघ्नत्व निवृत्तये, बाद में कृतघ्नता दोष ना आवे इसके लिए। तो हमारी जो वैदिक संस्कृति है, जो अनेक इसमें बटी है, उन सबका मूल तो वेद है। वेद में ही जाकर के श्वेताश्वतर उपनिषद में अंतिम मंत्र में कहा, यस्य देवे परा भक्ति ही यथा देवे तथा गुरौ तस्यैते कथिताह्यर्थाः प्रकाशन्ते महात्मनः। जिसकी ईश्वर के प्रति उच्च कोटि की भक्ति होगी और उसी प्रकार की गुरु महाराज के प्रति भक्ति होगी, उसे ही ऐसे ही महात्मा को वेदांत उपनिषद में जो कहा वह विषय सही रूप से ज्ञात होगा, अन्य लोगों को कुछ नहीं। बड़े बड़े लच्छेदार शब्द से व्याख्यान दे के आना, प्रवचन करना, ये कोई महत्व की चीज नहीं है। हमारे मन में क्या चलता है, हमारे मन में भगवान का स्मरण चलता है, गुरु महाराज का चरण स्मरण चलता है, या और चीज का। तो ये तो या तो गुरु महाराज कृपा करें, नहीं तो भगवान करें, या संत महात्मा करेंगे तभी होता है। इसलिए सत्संगति में रहना चाहिए। कहा है आप लोग पुण्यवान हैं, ऐसे गुरु महाराज के सेवा में हैं, और इससे बड़ा पवित्र कार्य क्या होगा। भगवान श्री कृष्ण के पुरातन मंदिर का जीर्णोद्धार हुआ और उस महोत्सव में आप लोग सम्मिलित हैं, तन मन धन से सेवा कर रहे हैं। गुरु महाराज की इच्छा है उधर गोवा की ओर और बड़ा भव्य स्थान बने, जहाँ बड़ी मात्रा में लोग बैठ करके भगवत सेवा करें, भगवत चिंतन करें, भगवत भजन करें, भगवत कथा श्रवण करें। तो ऐसे पवित्र कार्य में गुरु महाराज लगे हैं, उनके कार्य में सभी को मदद करनी चाहिए। श्री कृष्ण मंदिर का जीर्णोद्धार हो रहा है, इसका भी निरंतर पूजन हो, उसके लिए जो अर्चक हो उनकी भी अच्छी व्यवस्था हो। आप लोग ने सब किया ही होगा, तो उधर भी ध्यान देना चाहिए, कहीं कोई न्यूनता न रहे, क्योंकि ये अर्चक के द्वारा जो नित्य पूजा होती है उसके श्रेय यानी फल के भागी बाकी सभी लोग होते हैं जो उसमें सहाय करते हैं। तो ये बहुत पवित्र कार्य हो रहा है। भगवान की कृपा से कल का कार्य अच्छा ढंग से हो जाए और उससे विश्व में कल्याण हो, सुभिक्ष हो, सुमंगल हो, यही प्रार्थना। कुंडलीक वरदारि विठ्ठल श्री ज्ञानदेव तुकाराम गोपाल कृष्ण भगवान की जय। जगत गुरु गोकर्ण
भरतगाई जीवोत्तम मठाधीश महाराज की जय। मंगलम भगवान विष्णु मंगलम मधुसूदनः मंगलम देवकी पुत्रः मंगलम गरुडध्वजः श्रीरामं हनुमत सेव्यं श्रीकृष्णं भीमसेवितं श्रीव्यासं श्रीमदानंद तीर्थसंसेवितं भजे। ब्रह्मान्ताः गुरवः साक्षात् इष्टं दैवं श्रियः पतिः आचार्याः श्रीमदाचार्याः सन्तु मे जन्म जन्म। श्री गुरुभ्यो नमः। हरिः ओम। आताची वाराणसी क्षेत्रस्थ गणेश्वर शास्त्री द्रविड आणि अत्यंत प्रीतीपूर्वक जाऊन सर्वही गोपालकृष्ण देवस्थानाच्या आढळित मंडळीतर्फेनं तशीची शिर्षीचे गौड सारस्वत ब्राह्मण समाजातर्फेनं आमंत्रण स्वीकारनु तांगेल हे वयोमानाचेर वैकेची वाराणसी तुलन शिर्सी गावा येऊन गेनो तांगेले ज्ञान तांगेले देवाल बद्दल असेल तसेल श्रद्धा गुरु बद्दल असेल तसेल एक महिमा त्यांनी आता गुणगान केल्लं असा। त्यानेशीची आमकाही संतोष जाता असा की आमगेले प्रभू रामचंद्र देवाक प्रतिष्ठापन करताना एक बरे मूर्त दिवन गेनो आमगेले रामलल्ला विराजमान जावची तशी त्यांनी त्यांना मूर्त दिले आणि फाईच्या दिवसाकही त्यांनी मूर्ताक त्यांनी शुभ आशंसन आयच्या दिवसाक दिलेलं असा। आत्ता त्यांनी सांगेल तशीची की अनेक रीतीरी देवालय मूलबिंबांतू सानिध्य अभिवृद्धी करचक शास्त्रांतू सांगेल असा। आणि फाईच्या दिवसाक पूर्णातिथी नंदा भद्रा विजया रिक्ता आणि पूर्णा अशी 5 तिथी विंगड केल्ला असा। आणि फाईच्या दिवसाक एक संतोषाच कसन की म्हळ्यारी आम्ही तेन्ना तुलेन सांगता असाची की कृष्ण आपल्या जावकाशील तशीची तो कोरून घेता असा म्हणून आता कारण कसन की म्हळ्यार फाईच्या दिवसाक कसने घडता असा मृगशिरा नक्षत्र तशीची पौर्णिमा तिथी मार्गशीर्ष मास त्यानेशीची वृषभेचेरी चंद्र असा। प्रभू श्री कृष्ण परमात्मा जन्म आयल तना चंद्र वृषभ राशीचेरी आशिलो आणि फाईच्या दिवसाक वैकेची वृषभ राशीरी चंद्र असताना हांगा देवाल प्रतिष्ठा घडता असा। आणि मासाना मार्गशीर्षोहम म्हणून गेनो भगवद्गीतेन सांगेल तशीची मार्गशीर्ष मासांतुची तागेले प्रतिष्ठा घडता असा। त्यानेसीची पूर्ण चंद्र पौर्णिमा तिथी दिवसाक पूर्ण चंद्र उरता आणि आमगेल श्री कृष्ण परमात्मा तो चंद्रवंशांतुची जन्माक आयलो
आणि पूर्ण चंद्र असतानाची हांगा फाल्या दिवसाक प्रतिष्ठा घडता असा आणि आईच्या दिवसाक मस्त लोकांन हांगा दान इत्यादी केले. आताची त्यांनी सांगितले प्रमाणे देवालेक आमी केन्नाही विसर नाशी उरका. प्रतिक्षण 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 देवालेक आमी स्मरण करत उरका. जर प्रतिक्षण करचेक जायना अर्ध घंट्याक तरी आमी देवाले स्मरण करत उरका. तन्निमित्तान आमकां अहंकार याना म्हणून घेवन तांणी सांगले. तशी अहंकार यानाशी उरका जाल्यार आमी दान कर्म वैकेची आमी करत उरका. आणि तसल दान कर्म तुम्ही सर्व लोकांक गोपाल कृष्णाल चरणार विंदांक तुम्ही समर्पण केल्लें आसा. खंयचे भावनेन समर्पण केल्लें की म्हळ्यार हे हांव जोडील न्ही, देवान म्हाका जोडूसून दिवन वापस हांव देवाक दिवची तशी जाल्ल्या म्हणून घेवन तुम्ही अभिव्यक्त केले. आणि मस्त लोकांन वैकेची सांगले की स्वामेलेद्राक आमकां न्ही सन्मान आनी नाका, खाली एक स्वामेलेक अनुग्रह प्रसाद मेळ्ळे पुरो. हे शाल घालून फूल घालून घेवन आमी दान केलें म्हळ्यार विशय वैके कळचे नाका. कित्याक की म्हळ्यार उजव हातान दिल्ले ते दाव हाताक वैके कळना शुरका तशी दान करका म्हणून सांगिल्लें आसा. आंगिलांत वैकेची दानाक मस्तीतले सांगिल्लें आसा. अस्थिरम जीवितम लोके अस्थिरम धनमव्ययम अस्थिरम पुत्रदाराश्च धर्म कीर्ती द्वयम स्थिरम म्हणून सांगिल्लें आसा. संपूर्ण जीवनांतू उठूच अस्थिर. आमकां शरीर प्राप्त जालें किंतु शाश्वत नाही. 60 वर्ष 70 वर्ष 80 वर्ष कडे जाले कडे शरीर काय तुमगेले उरना. तातूंत हे जीवनांत उरताना आमगेले शरीर अस्थिर जावन गेन आसा. जे लोकांचेर आमी मोह करतात, जे लोकांचेर आमी मोह करतात, धन हे सर्व ही धन आमगेले काय उरना. अशे पर्यंत आमगेले उरता. कडे मरण जाले नंतर ते पैसे काय आमगेले वटू याना. तो त्या वैकेची अस्थिर जावन गेन उरले. चौडुवांचेर आमी मोग करताची, धर्मपत्नीचेर आमी मोग करताची. सो तांणी वैकेच अस्थिर तांणी वैके स्थिर वे ना. तेतून पेपरान तू हे करताना बरयताची की हे व्यक्तीन आपल्या चेल्ल्याक आनी बायलीक सोडून घेवन गेलो म्हणून घेन अगली धरू म्हणून घेन अशी एक बरयताची. हागेल मागची कोणा सोडून गेलो, हागेल चेरडाक हागेल बायलांक हांगेल संबंधाक सोडून घेवन हो गेलो म्हणून घेन अशी एक पेपरार एक वाक्य बरयताची. अर्थात तांणी वैकेच स्थिर ना. तांणी वैके आमगेल वटू यानाची. शरीर वैके आमगेल वटू याना, जोडील पैसे वैके आमगेल वटू याना. कोणाल वटू संबंध दवरले पुत्र आणि दार धर्मपत्नी तांणी वैके यानाची. कडे उरील कसं नाही आमगेल वटू येवची कसं नाही. धर्म आणि कीर्ती हे मात्र स्थिर जावन घेवन उरता विनहा बाकी कसनेही स्थिर जावन घेवन उरना. सो त्या निमित्तानं योग्य कालाचेरी योग्य समयाचेरी गोपाल कृष्ण देवालय जीर्णोद्धार समयाचेरी सर्व लोकांना वैकेच हांगा दान केल्लें आसाचे. सो तुम्ही दान केल्लें मात्र हे जन्मभर तुम्ही केल्लें स्थिर जावन घेवन तुम्ही घेवन घेवन वचेत. तुमगेल मरण जाले नंतर वैकेची तुमगेल कुटुंबाचे वैकेच उडगास करताले ना जाल्यार आढळीत मंडळ वैके तरी उडगास करताले की तुमगेल कुटुंबा निमित्तान आमगेल हे जीर्णोद्धार कार्य जाल्ले. तुमगेल कुटुंबा निमित्तान स्वाम्याक हांगा राबचेक व्यवस्था जाल्ले. असल अनेक उडगास केन्ना येता आफ्टर 200 years जाले नंतर वैकेची हे एक उडगास येता. त्या निमित्तान आमी कितले शक्य आसा तितले आमी दान धर्म देवाल उपासना गुरुल उपासन करका म्हणले हे संदर्भार आमी सांगताची. एक उदाहरण रुपारी सांगता जाल्यार दान केल्यार केलो लोकांक दिसता की दान केल्यार आमगेल कमी जाता. ना, हे एक अशी की म्हळ्यार एक विद्या आणि एक दान हे कितला मी दिताची ताजे किंता 10 पटीन देव आमकां अनुग्रह करता. त्या निमित्तानं कितला मी दिवचेक जाता. विद्या दान आणि असल दान खंयचे तरी सत्कर्माक देव निर्माण करचेक खंयचेही आमी दान केले कमी केन्नाय जायना. केलो लोकांना धनरुपारी सहाय्य केल्लें आसा. ते धनरुपान तुम्ही 10 रुपये दिल्यारी गोपाल कृष्ण देव 100 रूप जावन घेवन तुमकां वापस येवची तशी तो अनुग्रह करता.
एक सांगशी कथ सांगच्याक आम्ही पावताची समय मस्त वेळ झालाय. पूज्यपादांनी एक स्वामीला एक आशीर्वाद जाऊ का म्हणताना सांगेलाच किती आम्ही उद्युक्त झाल्या उलोच्याक. दोन रईत आशिल्ले, दोन्ही लोकांचा जन्म एक गावांत जाल्ले आणि एक दिवस तांगेले मरण जाले. तांगेल जन्म जावन गेनू बाल्य जाले, प्रौढावस्थेंत आयले, कडेरी मस्तीतल तांणी गाद्यान तांणी काम केले आणि अंतिम दोघी लोकांना एक दिवस मरण आयले आणि यमदूत येवन गेनू यमराज येवन गेनू तांक आपून घेन व्हरता. आपून व्हरून घेन जाल्या नंतर देवाले व्हरून घेन दवरताच आणि देव तांक प्रश्न करता, तुमगेले पहिले जन्मांतू कसने तरी कमीपण असल्यार सांगा म्हणून न्हू एक अशी एक प्रस्ताव एक प्रश्न घालता. परमात्मानं अशी प्रश्न घालू कुडेन पहिले चकलो रयता बी गाद्यांत काम करता आशिल्लो तसलो व्यक्ती तो सांगता, पहिले जन्मान तू मस्त कष्ट दिलं देवा, गाद्यांत काम करून बैला तशी घोळ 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 घोळणू खंयचे जीवनाचे सुख म्हाका पळोवच्याक मेळना. त्या न्हयशीची जोड्डी लुटू पैसे चौडवांक पोषक बायलांक पोषक म्हळ्यार आपल्याल्या घरची कुटुंबाक पोषण हेतूची मागेल पयशे उठू खतम जाले. जीवनाचे खंयचेही सुख कसने तरी चड पयशे आयल्यार वैके कसने तरी तोंदरे येवन गेनू ते पयशे वैके वता आशिल्ले. जीवनांत कसने सुख पळेल ना, कसने हे केल ना, जायत रे कसन जाऊ का मुखावील जन्मान तू कसन जाऊ का, मुखावील जन्मान तू कायम पयशे येता येऊ का, कसने वस्तू म्हाका येताची उरका, खंयचे दिन अशी उरका म्हणून न्हू ताणें प्रार्थना केले. कोणे पयशे दिताची उरका, कसने वस्तू येताची उरका, कसने दिवते तशी जायनाशी उरका देवा म्हणून न्हू प्रार्थना करता. तथास्तु म्हणटा तशी आशीर्वाद दिता. दुसरे व्यक्तीक विचारले, तुगेले पहिले जन्मान तू तुका कसने तरी कमीपण जाल्वे कसने असल्यार सांग रे म्हणून. देवा तू म्हाका बरे जन्म दिले, एक मनुष्य जन्म तुवें अनुग्रह केले, बरेच एक धर्मपत्नी तुवें अनुग्रह केले, बरे चल्याक तुवें म्हाका एक जन्म दिले, बरे संस्कारवंत चल्ल आशिल्लो, सर्व ही चौडवांक कुटुंबाक आणि वेळोवेळी कष्ट आयलतना तुवें म्हाका आधार दिवन गेलो, म्हाका पयशे मेळचे तशी केले, गाद्यान तू बरेची उत्पन्न येवची तशी तू हे केले, मागेल जीवनांत कसने म्हाका कमीपण येनाशी तू म्हाका रक्षण केले. किंतु एक मागेले चिंता की मस्त लोक मागेले घरा दारार येता आशिल्ले आणि केलो लोक भुकेन येता आशिल्ले, केलो लोक ताण म्हणून येता आशिल्ले, तांकां उद्दा दिवचेक खाण जेवण घालचेक तांकां कितले जाव का तितले म्हाका दिवचेक जायनाशिल्ले. ते पळोवन म्हाका मस्त मनांत बेजार जाता आशिल्ले. तांकां एक सम करून घेवन पोट्टा घास घालचेक तितले म्हाका शक्ती ना म्हणून घेवन हांव मस्त बेजारता आशिल्लो. मुखावेल जन्म दिवचे आसल्यार म्हाका दुसऱ्यांक कोणे तरी ताण म्हणून घेवन कोणे मागेल घरा आयले, कोणे पोट्टा भूकी म्हणून घेवन म्हाका घरा आयले, तांकां यथानुशक्ती दिवचे तशी म्हाका एक अनुग्रह करी म्हणून घेवन ताणें प्रार्थना केले. तेन्ना देवान सांगलें तथास्तु तुका तशी जावो म्हणून घेवन ताणें प्रार्थना केलें. अनेक वर्षानंतर वापस हे दोन लोक वापस त्याची गांवांत तू एक समयाचेर जन्माक येताची बाल्य जाता, यौवन जाता, प्रौढावस्थेंत आयलतना पहिलेच कोण व्यक्तीनं देवाला एक मागणी केली पळया, ताण कशी मागणी केले तशी देव ताका अनुग्रह करता. ताण कसं सांगितलं म्हळ्यार येता उरका वस्तू वैके येता उरका, पयशे वैके येता उरका, कोणाक दिनाशी उरका. तातून देवान ताका भिकारी करून घेवन घाले. खाली येता उरचे दिवचे काय ना. तातून देवाले केन्नाय खेळ करचे वत नाकाच. देवाले गी केन्नाय खेळ करचे वत नाका. देवाक गोत आसा की तुका कसन दिव का, कशी दिव का, कितले दिव का, खंय दिव का, हे देवाले ल्याक उरता. ताण सांगले येता उरका, ताण मागत उरचे दिवचेक ना. त्या दुसरे व्यक्तीक ताका इतले श्रीमंत करून घेवन हे करता की म्हळ्यार आईल उठरू लोकांक तो एक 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 पोस दिता वता आणि ताजेन ताका कीर्ती वाडता. त्या निमित्तान आमी सांगले धर्म कीर्ती द्वयम स्थिरम. त्या निमित्तान एक धार्मिक कार्यक्रमान तू असले दान धर्म इत्यादी केले निमित्तान तुमकां देवान बरें करका. केन्नाही
दान केलं म्हणून गेलो आजी गोपाल कृष्ण देवस्थाना कमिटी तर्फे न तुमका गौरव केलं उरताले केलो लोकां मना दिसताले कित्याक हानी आमगेल नाव सांगले कित्याक कशी इतल्यानी शाल कोरून गेलो स्वामेलेद्राक हार घालून अशें कित्याक केले इत्यादी तुमगेल मनान तू थोडेची संकुचित भाव उरताले हे कमिटी तर्फेन केले निमित्तान चूक जायना कमिटीन रेकग्नाइज केले कमिटीनं हे एक उपक्रम घेतले जर तुम्ही सांगितले आशिल्ले असल्यार हांव 1 कोटी दिता किंतु म्हाका स्टेजार म्हाका स्वामेलेद्रा प्रसाद दी म्हणून तुम्ही डिमांड केलेली असल्यार तेन्ना त्या दानाक महत्व उरनाशिल्ले तेन्ना कसन सांगता आशिल्ले गिव एंड टेक जाता आशिल्ले स्वामेलेगी प्रसाद मेळका जर 1 कोटी प्रसाद मेळना हांव 50 लाख ना हे अशी केल्यार डिमांड एंड सप्लाय जाता अशी आम्ही केन्नाही व्यवहार करचे ना केन्ना आमी दान करताची इदम न मम हे वस्तू मागेल नाही कृष्णार्पण केले नंतरच पळय कडे तुम्ही उलोवचे जायना कृष्णार्पण करचे पहिले उलया दिव का की नाका योग्यता आसा की ना योग्य समय आस की ना म्हणून तुम्ही आलोचन करका दिल नंतर तुम्ही आलोचन करचे जायना एक पण तशी जाले की कोणकी एक वैदिकानं एक गृहस्थानं वैदिकाक आपले की बटमाम आमगेल घरा या तुमके का गौरव सत्कार आणि करका म्हणून गृहस्थानं बरे एक विजृंभणेनं त्या वैदिकाक गौरव सत्कार इत्यादी कोरून घेऊन बरेच दाट बॉर्डर आशिल्ले शाल आनी दिले बरे कवर आनी दिले उठू दिवन गेलो ताक सत्कार करून गेलो पेटयले कृष्णार्पण केले 6 महिन्यानंतर त्या वैदिकानं तान दिल तसले वस्त्र निसून गेलो तागेले खंयची एक कार्यक्रमाक खंयकी गेल्लो तेन्ना त्या यजमानान कसन विचारले की म्हळ्यार बटमाम हांव दिलेले वस्त्र न्हवे म्हणून गेलो ताणें विचारले म्हण आनीकची वस्तू दिवन जाले नंतर वैकेची आनीक मोह आनीक थंय आसा की हांव दिलेले वस्त्र म्हणून घेनो आनीकची त्या यजमानाल मनांत आसा अशी दान केले री तेन्ना दानाचे फल मेळना केन्नाही कसने दान करचे असल्यार इदम न मम मागेल वस्तू न्हय फाल्याक ते व्यक्तीनं वैदिकानं ते उज्ज्यांक घालेरी अडना उदकांत घालेरी अडना ना कोणाक दान केलेरी अडना वापरला जालेरी अडना तुम्ही उलोवचेक जायना किंतु दिवचे किंता पहिले आलोचन करचेक जाता हे व्यक्तीक दिव का की नाका हे तुम्ही आलोचन करचेक जाता कृष्णार्पण केले नंतर तुम्ही कडेर आलोचन करचेक जायना तो कसने करो म्हाका संबंध ना असले एक प्रवृत्ती आशिल तसले व्यक्ती म्हळ्यार दानशूर कर्ण आज वैकेची कर्णाक तुम्ही काय पळेल ना आम्हीही पळेल ना तरीही दानशूर जावन घेन आशिल तसले एक व्यक्ती सांगा म्हळ्यार तुम्ही कोणाला नाव सांगताची कर्णाल सांगताची तुम्ही पळेले वे तुमगेल संबंधिक वे ना तरी तुम्ही कर्णाल नाव कित्याक घेताची अर्जुन नावे पंच पांडव नावे कौरवादी बाकी 100 चौडू नाचवे ना आनी कोणाची नाचवे दान केल्ले खाळे हाने दान केल्ले आसवे बली चक्रवर्तीन वेके दान केल्ले आसा कर्णाले नाव कित्याक घेता सा कसन केले आज वेके तागेल कीर्ती गांव भर आसा कित्याक की म्हळ्यार अर्जुनाक आनी कर्णाल मध्ये एक संदर्भ येता की अर्जुन केन्नाय ताका एक अहंकार केलो पंत उरता आशिल्ले तेन्ना कृष्णाले आगेले अहंकार हे करका म्हळ्यार कितें ताणे अर्जुनान कृष्णाले वचून विचारता आम्ही वैके दान करताचे देवा बट दानशूर कर्ण कित्याक आमगेलांनी नाव कित्याक या ना म्हणटना जायत रे तुका सांगता कित्याक म्हणून घेनू कृष्णान कसन केले की म्हळ्यार अर्जुनाक एक भांगरा गुड्ड दिलो भांगराची गुड्डो आनी सांगले कोण जाव का दान कर कितले जाव का दान कर जायत म्हळे आण कसन केले की म्हळ्यार गांवभरच्या लोकांक सांगले या हांव तुमकां दान करता यो म्हणून उठू लोकांक सांगून गांवचे उठू लोक आयले उठू लोकां येवन 1-1 किलो भांगर घे
1 किलो भांगर घ्या. आता दिले असलं उठू लोक वत्ता आशिले. सो इतले उठू गावचे लोक आपण 1 किलो मुष्टीभर दीत गेलो. कितले दिल्यार वैक्याची भांगरा गुड्ड मात्र कमी जाल ना. भांगरा गुड्ड मात्र कमी जाल ना. तान कितें उठू लोकांक दिवका म्हळ्यार उठू लोकांक कळ का न्ही हांव दान केलें म्हणून तातून थोडे दिता गेलो. गांवभरचे लोक सांगना अर्जुनान दान केलें. कित लोक सांगतात 1000 लोकांक दिले री 1000 लोक सांगत वताचे गुणगान. हे दिकान कर्णा कापेले घे तुका एक भांगरा गुड्ड दिता कसन करता कर. ताण कसन केलें की म्हळ्यार वच्चे वाटेर कोणकी एकलो दिसलो. कोणकी वच्चे एक वाटेर हे गुड्डो तुका म्हणून घेवन दिवन घेवन हो मुखार सुन गेलो. ताणें हे केलां पीस करत बशिल ना. ताणें आशिल गुड्डोची तुक्क म्हणून घेवन सांगून विशय संपलता गेले. म्हाका ताजेन प्रतिश्ठ येवका, म्हाका ताजेन गौरव जावका, ताजेन प्रतिस्वरूप कसने ना, निस्वार्थ कसने स्वार्थ ना. हांव दिल्ल कुडेन ताण मागेले गुणगान करका म्हळ्यार कसने स्वार्थ ना आशिल्ले. आईल गुड्डोची तुगेल म्हणून घेवन दिवन घेवन तागेले कामाक गेलो. त्या निमित्तान आज वैकेची कर्णाक आमी दानशूर कर्ण म्हणून घेवन आमी आज वैकेचे आपेतच. सो त्या निमित्तान तुम्ही जावन केन्नाही अपेक्षा करनाकाच की म्हाका हे जावका म्हाका ते जावका. कोणकी एकल्यान विचारले कोणकी घेवचे गेलो पैसे अशीशी देवस्थानाक जीर्णोद्धार जाता आसा पैसे दिवका म्हणून घेवन. आणि त्यांनी सांगले की जर तुम्ही 10 लाखा वयर दिले तेन्ना तुमगेलें नांव आमी ते बोर्डार बरयताची म्हणून घेवन ताणें सांगले. तो भितर गेलो आनी भितर वचून घेवन ताणें चॅक खाले 9,99,999 रुपीज हाणें घेवन दिले. कडेन ताणें विचारले 10 लाख बरयत आशिल्ली न्ही 9,99,999 मागेलें नांव बोर्डार येवचें नाका म्हळ्यार कितें हांव इतले दिता आसा म्हणून घेवन ताणें सांगलें. अर्थात केन्नाही आमी दितानच पळया, केन्नाही आमी बाकी हाजे चिंतन करनाशी आमी दिवका. दिल्ल्यार दिवन सोडका. केन्नाही केलो पंता कलियुगाचे प्रभाव म्हळ्यार हे कलियुगाचे प्रभाव अशी उरतकी म्हळ्यार सक्काळी दिसता आज गोपाल कृष्णा 5 लाख दिवे रे म्हणून घेवन. दनपार आयले तेन्ना 5 लाख दिवका वे 1.5 लाख दिले पूर्ण वे. कडेरी दनपार पर्यंत जाता सांजेर चा पिवन जाल्यार 1.5 वैके चड दिसता 1 लाख पूर दिसता म्हणून. कडे रात्री न्हिदेतना लोकांनी उठून दिसताना आनी हांव न्ही कित्याक दिवका म्हणून दिसून लास्ट ड्रॉप आउट जाता. नेक्स्ट डे सकाळी आनी वापस सेम आनी 5 लाख दिवे वे म्हणून घेवन ताण दिले म्हणून. सो दुसरे पळोवन घेवन आमी दिवचे ना आमगेलें नांव येता म्हणून घेवन आमी दिवचे. सो हे हिडन एजंडा मनांत असल्यारी तुम्ही दिलेल दान खंयचे रितीर पावना. त्यातून भावग्राही जनार्दन लोकाल भावना ग्रहण करत विना जनार्दनू तुम्ही कितले दिले ते ग्रहण करना. तुम्ही 1 रुपये वैकेची ते भावनेन दिले देवा तुगेले हक्का कार्याक हांव दिता आसा प्रीतीपूर्वक जावन तू स्वीकार देवा म्हणून तुम्ही प्रीतीपूर्वक जावन भावन दवरगेन तर देवा दिले म्हळ्यार हो गोपाल कृष्ण ते हाजेन वैकेची संप्रीत जाता म्हणून घेवन ताणें सुदामाले संदर्भार आमकां दाखोवन दिल्लो आसा. त्या निमित्तान कितले दिल्ले हे म्हत्वानी दितान कसन भावन आशिल्ले ते म्हत्वाचे. त्या निमित्तान भावग्राही जनार्दन हांव म्हणून घेवन सांगिल्लो आसा. आनी आयच्या दिवसाक असल एक व्हड संदर्भारी दत्त जयंतीचे सुसंदर्भारी आमगेले गणेश्वर शास्त्री द्रविड तांगेले पूज्यपाद जावन आशिल्ले तसले राजराजेश्वर शास्त्री द्रविड आमगेले प्रिय गुरुवर्य स्वामी वाराणसीन तू चातुर्मास करत असताना तांगेल भेटी आणि आमगेल स्वामेल भेटी जावन गेलो. तांणी वैकेची अनेक संदर्भारी तर्कशास्त्र व्याकरणशास्त्र ताजे एक अध्ययना संदर्भारी अनेक व्याख्या गोष्टी उभय म्हळ्यार आमगेले गुरुस्वामेले आणि तांगेले बापसूल मध्ये मस्तीतले तांणी वाक्या चर्चा आणि घडील आमकां संदर्भ आसा. आमगेल स्वामीन वैकेची मस्त पंत तांगेल बद्दल एक प्रीतीपूर्वक जावन मस्तीतले विषय आमकां सांगले. आज तांगेले सुपुत्र शिरसी ग्रामांत प्रप्रथम पंत स्वाम्याक भेटता आसाची आमी वैकेच आतां तांकां सांगले
की मुकाविल वर्षाक चातुर्मासाचा वाराणसींतू आणि वाराणसी चातुर्मासा संदर्भारी तुमगेले शुभ आगमन आमगेले गंगा आमगेल थंय पंचगंगा घाटार आमगेल मठ आसा थंय येवक म्हणून तांकां आमी आतां निमंत्रण दिल्लें आसा आनी तूं फायच्या दिवसांत तांणी कार्यक्रमा उपस्थिती उरून घेवन आता तुमकां सर्व लोकांक तांणी शुभ संदेश तुमगेल्या दराक तांणी प्रस्तुत केल्लो आसा तशें आयच्या दिवसाक स्वामेल उपस्थितीर सर्व लोकांना दान केले बद्दल कमिटीचे तर्फेन स्वामेले मुखांतर फलमंत्राक्षत दिल्लें आसा ते तुमगेल्या जिवनांतू तुम्ही कितले दिले ताजी दशपट्टीन गोपाल कृष्ण दिवचेक समर्थ आसा म्हणून हे संदर्भार आमी सांगत आईल तसल सर्वही भाविक जन तांगेल वैयक्तिक जीवनांतू तांणी करता असल उद्योग व्यवसायांतू नित्य निरंतर क्षेमाभिवृद्धी नांदतुरो अशी देवचरणी गुरुचरणी प्रार्थना करीत आमगेला आशीर्वाद परभाषणाच्या मी मंगल घडेताची श्री कृष्णार्पणमस्तु. स्वामेलेग एक विनंती आसा. स्वामेलेग एक विनंती आसा की आमी एक विषय स्वामेले एक विनंती आसा की आमगे इतलोटू दानाच्या विशया बद्दल वट्टू आमी सर्वांक सन्मान केले बट एक इम्पॉर्टंट 5 पिलर्स आमी घेतिल्ले ना तशें स्वाम्याले अनुज्ञे घेवन हांव 5 लोक तो येऊन बसला. कडे
तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ब्राह्मणेभ्यो नमो नमः आचम्य। And I request all of you to give him a thank you. ಶ್ರೀ ಕೇಶವ್ ಜೋಶಿ ಅವರು ನಮ್ಮೊಂದಿಗಿದ್ದಾರೆ. ನಿಮ್ಮ ಜೋರಾದ ಚಪ್ಪಾಳೆಯೊಂದಿಗೆ ಅವರನ್ನ ಸ್ವಾಗತಿಸಿ. ಗುರು RH ಮೋರೆ ಬಾಗಲಕೋಟೆ ಮತ್ತೆ ಪಂಡಿತ್ ಶ್ರೀ ಶಿವಲಾಲ್ ಮಿಶ್ರಾ ಅವರ ಶಿಷ್ಯರಾಗಿದ್ದಾರೆ. ಹಾಗೆ ಹಾರ್ಮೋನಿಯಂ ಸಾಥಿಯಾಗಿ ಇವತ್ತು ಶ್ರೀ ಶ್ರೀ ಅರ್ಜುನ್ ವತರ್ ಧಾರವಾಡ ಅವರು ಇದ್ದಾರೆ. ಅವ್ರಿಗೂ ಒಂದು ಜೋರಾದ ಚಪ್ಪಾಳೆ ಬರಬೇಕು. ಮಂಜೂರಿಗೆ ಶ್ರೀ ಅನಂತಮೂರ್ತಿ ಭಟ್ ಅವರು ನಮ್ಮ ಜೊತೆಗಿದ್ದಾರೆ. ಸೊ ಅವರೆಲ್ಲರಿಗೂ ಜೊತೆಗೆ ಶ್ರೀ ಪಂಡಿತ್ ವೆಂಕಟೇಶ್ ಕುಮಾರ್ ಅವರಿಗೆ ಜೋರಾದ ಚಪ್ಪಾಳೆಯೊಂದಿಗೆ ಸ್ವಾಗತಿಸಿ.
ಕೊಡ್ತೆ ಇಲ್ಲೊಂದು ಜೂಮ್ ಇತ್ತಲ್ಲ ಕಾಲೇಜ್ ತಲುಪೋದು ಅದೇ
ಬಹಳ ಹೊತ್ತಿನಿಂದ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಬಂದು ಕಾಯ್ತಾ ಇದ್ದೀರಿ. ಕೆಲವರು ತುಂಬ ಸಮಯದಿಂದ ಕಾಯ್ತಾ ಇದ್ದೀರಿ. 6 ಗಂಟೆಗೆ ಬಂದಿರ್ತೀರಿ ಕೆಲವರು. ಈಗ 9:30 ಆಗ್ಲಿಕ್ಕೆ ಬಂತು. ಹೀಗಾಗಿ ನಿಮಗೂ ಬಹಳ ನಾವು ತ್ರಾಸು ಕೊಡೋದು ಬೇಡ. ಏನಪ್ಪ ಇವರು ಇಷ್ಟೊತ್ತಾತ ಅಂತ ಅನ್ನೋದು ಬೇಡ. ನೀವು ಸಾಕಂದ್ಕೊಳ್ಳೆ ಮುಗಿಸ್ಬಿಡ್ತೀನಿ ನಾನು. ಏನು ಬರ್ತಾ ಇಲ್ಲ. ಕ್ಯಾಪ್ಚರ್ ಡಿವೈಸ್ ಇಂದ ವಿಡಿಯೋ ಆಡಿಯೋ ಬರ್ತಾ ಇಲ್ಲ ಅಂಕಲ್. ಅಲ್ಲಿ ಬರ್ತಾ ಇದೆ, ಅಲ್ಲಿಂದ ರಿಸೀವ್ ಆಗ್ತಿಲ್ಲ. ಬರ್ತಾ ಇಲ್ಲ. ಔಟ್ಪುಟ್ ಆಡಿಯೋ HDMI ಕರೆಕ್ಟ್ ಆಗಿದ್ಮೇಲೆ ಹೆಂಗೆ
ಬಂತು ಇವಾಗ ಬಂತು ಕರೆಕ್ಟ್ ಆಗಿಲ್ಲ ನಾನ್ ಮಾತು
ಇಷ್ಟೊತ್ತಾದ್ರೂ ನೀವು ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಕೇಳ್ತಿರಲ್ಲ, ನಿಮಗೆ ಬಹಳ ಅನಂತ ಅನಂತ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಯಾಕಂದ್ರೆ ಶಿರ್ಸಿ ಈ ವಿಭಾಗ ಏನದಲ್ಲ, ಯಾವಾಗಲೂ ಬಹಳ ಸಂಗೀತ ಪ್ರೇಮಿಗಳು. ಬೇರೆ ಕಡೆ ಆದ ಇಷ್ಟೊತ್ತು ಗೆದ್ದು ಹೋಗ್ಬಿಡ್ತಿದ್ರು, ಸನಾಕ್ ನಡೆಯೋ ಬರ ಸಾಕ ಲೇಟ್ ಆತಂತ ಹೇಳಿ. ಜಗತ ಉದ್ಧಾರ ಜಗತ ಉದ್ಧಾರ जगत उद्धार उद्धार जगत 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 उद्धार जन प्रतिपालन जन प्रतिपालन राजन के राजा श्री रामचंद्र जगत उद्धार जन प्रतिपालन सब
काज करत मुझे बद जोरी काज
मुझे कागे करत मुझे बर जोगी कागे करत मुझे कागे करत मुझे कागे करत मुझे कागे करत मुझे बाग सैया पर भुपैया कागे करत मुझे बर जोगी कागे करत मुझे बर जोगी बाग सैया पर भुपैया कागे करत मुझे बर जोगी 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 बार बार बर जो नहीं माने बार बार बर जो नहीं माने बार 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 बर जो नहीं माने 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 जाओ जाओ अब छेड़ो न कान तू नीर के हसत सब ब्रिज के नारी काज करत मुझे बर जोरी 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 कागे करत मुझे बर जोरी बर जोरी बर जोरी बर बार बार बर जो नहीं माने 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 बर जो नहीं माने बार बार बर जो नहीं माने जाओ जाओ अब छेड़ो न कान तुम नीर के हसत सब ब्रिज के नारी कागे करत मुझे बर जो कागे करत मुझे कागे करत मुझे कागे करत मुझे बर जो ಈಗ ದೇವರ ನಾಮಗಳ ಹಾಡು
कमले कमलालये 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 कमल भवानी सुरवंदित पदे कमल भवानी सुरवंदित पदे कमल भवानी सुरवंदित पदे कमले कमलालये कमले कमलालये कमले त्रिगुणाभिमानिये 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 अगणित गुण श्रेणिये त्रिगुणाभिमानिये अगणित गुण श्रेणिये भगवान नारायणिये भगवान भगवान नारायणिये हगಲು ಇರುಳು ಹರಿಪದ ಯುಗ ತೋಡಿಸೆ ಹಗಲು ಇರುಳು ಹರಿಪದ ಯುಗ ತೋಡಿಸೆ ಹಗಲು ಇರುಳು ಹರಿಪದ ಯುಗ ತೋಡಿಸೆ ಕಮಲೆ ಕಮಲಾಲಯೇ ಕಮಲೆ ಕಮಲಾಲಯೇ ಕಮಲೆ ಲಿಂಗ ಶರೀರವ ಭಂಗವಗೈಯಲು ನಿನ್ನಂಗದಲ್ಲಿನ ಬೆವರಿನ ಲಿಂಗ ಶರೀರವ ಭಂಗವಗೈಯಲು ನಿನ್ನಂಗದಲ್ಲಿನ ಬೆವರಿನ ನಿನ್ನಂಗದಲ್ಲಿನ ಬೆವರಿನ ನಿನ್ನಂಗದಲ್ಲಿನ ಬೆವರಿನ ಸಂಗವಾಗಲು ಭವಭಂಗ ಹಿಂಗುವುದು ಸಂಗವಾಗಲು ಸಂಗವಾಗಲು ಭವಭಂಗ ಹಿಂಗುವುದು ಕಮಲೆ ಕಮಲಾಲಯೇ ಕಮಲೆ ಕಮಲಾಲಯೇ ಕಮಲೆ ಕಮಲಾಲಯೇ ಕಮಲೆ धामत्रय रूपिणी धामत्रय रूपिणी धामत्रय रूपिणी कमल भवांडकारिणी धामत्रय रूपिणी कमल भवांडकारिणी धामत्रय रूपिणी कमल भवांडकारिणी विमल पदुम सरोवासिनी विमल पदुम सरोवासिनी विमल पदुम सरोवासिनी विमल पदुम सरोवासिनी गबबरिद विमल पदुम सरोवासिनी गरिद बम गरिद गबबम गबबरिदात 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 विमल पदुम सरोवासिनी विमल पदुम pani re ni pa ga ma pani pa ga ma pani da ma pa ga ma ga sa ga ma pa ma ga ma pani pani re pani sa ga re sa re re pani ta ni ta dha ma pa ni sa dha pa ga ma ga ma ga sa ga ma pa ma ga ma pa ni da pa ma ga ma pa ni sa
ಪದೇ ಕಮಲ ಬಲಾದಿಸುರ ವಂದಿತ ಪದೇ ಕಮಲೇ ಕಮಲಾಲಯೇ ಕಮಲೇ ಕಮಲಾಲಯೇ ಕಮಲೇ ಕಮಲೇ ಕಮಲೇ. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು. ಕೂಗಿದರು ಧ್ವನಿ ಕೇಳದೆ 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 ಸಿರಬಾಗಿದರು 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 ದಯಾಪಾದತೆ ಭೋಗಿ ಶಯನ ಭುವನಾಧಿಪತೆ ಭೋಗಿ ಶಯನ ಭುವನಾಧಿಪತೆ ನಿನ್ನ ಆಗಮನ ಬೆಳದಿಗೆ ಆಗುವುದು ಪ್ರಭು ನಿನ್ನ ಆಗಮನ ಬೆಳದಿಗೆ ಆಗುವುದು ಪ್ರಭು. ಕೂಗಿದರು ಧ್ವನಿ ಕೇಳದೆ ಕೂಗಿದರು ಧ್ವನಿ ಕೇಳದೆ ಭಕ್ತರಿಗೊಲಿದವ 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 ನೀನು ಖರೆ ಎನ್ನತ್ತ ನೋಡುವುದು ನೀನು ದೊರೆ ಭಕ್ತರಿಗೊಲಿದವ ನೀನು ಖರೆ ಭಕ್ತರಿಗೊಲಿದವ ನೀನು ಖರೆ ಎನ್ನತ್ತ ನೋಡುವುದು ನೀನು ದೊರೆ ಎನ್ನತ್ತ ಚಿತ್ತವಧಾನ ಪರಾಕುಮ ಪ್ರಭು ಚಿತ್ತವಧಾನ ಪರಾಕುಮ ಪ್ರಭು ಎತ್ತಣ ರಥವನು ಎತ್ತಣ ರಥವನು ಎತ್ತಣ ರಥವನು ಎತ್ತಿ ಬಾ ನೋಡುದರೆ ನೋಡುದರೆ ಕೂಗಿದರು ಧ್ವನಿ ಕೇಳದೆ ಕೂಗಿದರು ಧ್ವನಿ ಕೇಳದೆ ಸಿಂಧು ಶಯನ ಶೇಷಾದ್ರಿವರ ಸಿಂಧು ಶಯನ ಶೇಷಾದ್ರಿವರ ಸಿರಿ ಮಂದಿರ ಭಕ್ತ ಕುಟುಂಬಧರ ಸಿರಿ ಮಂದಿರ ಭಕ್ತ ಕುಟುಂಬಧರ ಸುಂದರ ಮೂರುತಿ ಒಂದಿನ ಸ್ವಪ್ನದಿ ಸುಂದರ ಮೂರುತಿ ಒಂದಿನ ಸ್ವಪ್ನದಿ ಸುಂದರ ಮೂರುತಿ ಸುಂದರ ಮೂರುತಿ ಸುಂದರ ಮೂರುತಿ ಒಂದಿನ ಸ್ವಪ್ನದಿ ಬಂದು ಪದದ್ವಯ ಸುಂದರ ಮೂರುತಿ ಒಂದಿನ ಸ್ವಪ್ನದಿ ಬಂದು ಪದದ್ವಯ ಚಂದದಿ ತೋರಿಸೋ ಕೂಗಿದರು ಧ್ವನಿ ಕೇಳದೆ ಕೂಗಿದರು ಧ್ವನಿ ಕೇಳದೆ ಕೂಗಿದರು ಧ್ವನಿ ಕೇಳದೆ ಸಿರಬಾಗಿದರು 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 ದಯಾಪಾದವೇ ಭೋಗಿ ಶಯನ ಭುವನಾಧಿಪತೆ ನಿನ್ನ ಆಗಮನ ಬೆಂದಿಗೆ ಆಗುವುದು ಪ್ರಭು ನಿನ್ನ
ದೊರೆಯಲ್ಲವೇ ಶರಣಾಗತರಿಗೆ ದೊರೆಯಲ್ಲವೇ ಕೃಷ್ಣ ಶರಣಾಗತರಿಗೆ ದೊರೆಯಲ್ಲವೇ ಕೃಷ್ಣ ಶರಣಾಗತರಿಗೆ ದೊರೆಯಲ್ಲವೇ ಕೃಷ್ಣ ಶರಣಾಗತರಿಗೆ ಮೊರೆ ಹೊತ್ತವರಿಗೆ ಮರೆಯಾಗುವರೆ ಮೊರೆ ಹೊತ್ತವರಿಗೆ ಮೊರೆ ಹೊತ್ತವರಿಗೆ ಮರೆಯಾಗುವರೆ ಸರಿಯ ಜಗಗಳು ಕೃಷ್ಣ ಸರಿಯ ಜಗಗಳು ಕೃಷ್ಣ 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 ಸರಿಯ ಜಗಗಳು ಸರಿಯ ಜಗಗಳು ಸರಿಯ ಜಗಗಳು ವಿಜಯ ವಿಠಲರೇ ವಿಠಲ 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 ಸರಿಯ ಜಗಗಳು ಸರಿಯ ಜಗಗಳು ಸರಿಯ ಜಗಗಳು ವಿಜಯ ವಿಠಲರೇ ಕೂಗಿದರು ಧ್ವನಿ ಕೇಳದೆ ಕೂಗಿದರು ಧ್ವನಿ ಕೇಳದೆ ಕೂಗಿದರು ಧ್ವನಿ ಕೇಳದೆ ಶಿರಬಾಗಿದರು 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 ದಯಾ ಮಾಡದೆ ಭೋಗಿ ಶಯನ ಭುವನಾಧಿಪತಿ ಭೋಗಿ ಶಯನ ಭುವನಾಧಿಪತಿ ಭೋಗಿ ಶಯನ ಭುವನಾಧಿಪತಿ ನಿನ್ನ ಆಗಮನದೊಂದಿಗೆ ಆಗುವುದು ಪ್ರಭು ನಿನ್ನ ಆಗಮನದೊಂದಿಗೆ ಆಗುವುದು ಪ್ರಭು ಕೂಗಿದರು ಧ್ವನಿ ಕೇಳದೆ ಕೂಗಿದರು ಧ್ವನಿ ಕೇಳದೆ ಧ್ವನಿ ಕೇಳದೆ ಧ್ವನಿ ಕೇಳದೆ ನೋಡ್ರಿ ನೀವು ಇಷ್ಟೊತ್ತು ಕುಂತಿದ್ರಿ ನನಗೆ ಸಾಕಾಗಿತ್ತು ನೀವ ಹಾಡಕ್ಕೆ ಹಚ್ಚಿದ್ರು ನಮ್ಗೀಗ ನನಗೆ ಹಾಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಹಚ್ಚಿದವ್ರು ನೀವ ಇಲ್ಲಾಂದ್ರೆ ಬೇಸರ ಆಗಿತ್ತು ನನಗೂ ಸಾವಕಾಶ ಆಗಲೇ 7:30 ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರು ನಮ್ಮ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ 9:30 ಆತಲ್ಲ 2 ತಾಸು ಕಾಯ್ಬೇಕಾತ್ ನಾವು ಆಗಲಿ ಅದು ಯಾಕಂದ್ರೆ ಎಲ್ಲ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಗಳಂತೆ ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಅಲ್ಲ, ಇದು ದೇವರ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ, ಗುರುಗಳ ಪ್ರವಚನ ಏನ್ರಿ. ಆಮೇಲೆ ಯಾಕಂದ್ರೆ ನಾನು ಆಶ್ರಮದಿಂದ ಬಂದವನು, ನನಗೆಲ್ಲ ಗೊತ್ತದ. ಆಶ್ರಮದಲ್ಲಿ ಸಂಗೀತ ಅಭ್ಯಾಸ ಮಾಡಿ ಬಂದವ ನಾನು, ಅದ್ರ ಬಗ್ಗೆ ನನಗೆ ಮಾಹಿತಿ ಅದ. ಇಲ್ಲಿ ಮಠಮಾನ್ಯಗಳಿಗೆ ದಾನ ಮಾಡಿದವರು ಇರ್ತಾರೆ, ಅವರಿಗೆ ಸತ್ಕಾರ ಮಾಡಬೇಕು. ನಮ್ಮ ಸಂಗೀತಗಿಂತಲೂ ಬಹಳ ಮುಖ್ಯ ಆ ಕೆಲಸ, ಖರೆ ಹೇಳ್ಬೇಕಂದ್ರೆ. ಯಾಕಂದ್ರೆ ನನಗೆ ಗೊತ್ತದ. ಹಾಗಾಗಿ ಬರೇ ಸಂಗೀತ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಬೇರೆ, ಇದು ಧಾರ್ಮಿಕ ಮತ್ತು ಸಂಗೀತ ಹಾಗೂ ಪ್ರವಚನ ಎಲ್ಲ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಇರ್ತವೆ. ಇಲ್ಲಿ ಸ್ವಲ್ಪ ಹಿಂದು ಮುಂದಾಗದೆ ನಾವೇ ಹೊಂದಾಣಿಕೆ ಮಾಡ್ಕೊಂಡು ಹೋಗ್ಬೇಕಾಗ್ತದೆ, ಮತ್ತೆ ಯಾರು ಕೇಳಬೇಕು.
ಕೇಳವ್ವ ನಾನೊಂದ ಕನಸ ಕಂಡೆ ಅಕ್ಕ ಕೇಳವ್ವ ನಾನೊಂದ ಕನಸ ಕಂಡೆ ಅಕ್ಕ ಕೇಳವ್ವ ನಾನೊಂದ ಕನಸ ಕಂಡೆ ಅಕ್ಕ ಕೇಳವ್ವ ಅಕ್ಕ ಕೇಳವ್ವ ನಾನೊಂದ ಕನಸ ಕಂಡೆ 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 ಅಕ್ಕಿ ಅಡಕ್ಕಿ ತೆಂಗಿನಕಾಯಿ ಅಕ್ಕಿ ಅಡಕ್ಕಿ ತೆಂಗಿನಕಾಯಿ ಅಕ್ಕಿ ಅಡಕ್ಕಿ ತೆಂಗಿನಕಾಯಿ ಅಕ್ಕಿ ಅಡಕ್ಕಿ ತೆಂಗಿನಕಾಯಿ ಕಂಡೇನವ್ವ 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 ಅಕ್ಕ ಕೇಳವ್ವ ನಾನೊಂದ ಕನಸ ಕಂಡೆ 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 ಅಕ್ಕ ಕೇಳವ್ವ ಚಿಕ್ಕ ಚಿಕ್ಕ ಜಡೆಗಳ ಸುಲಿಪಲ್ಲ ಗೊರಬನು ಚಿಕ್ಕ ಚಿಕ್ಕ ಜಡೆಗಳ ಚಿಕ್ಕ ಚಿಕ್ಕ ಜಡೆಗಳ ಚಿಕ್ಕ ಚಿಕ್ಕ ಜಡೆಗಳ ಸುಲಿಪಲ್ಲ ಗೊರಬನು ಭಿಕ್ಷಕ್ಕೆ ಬಂದುದ ಕಂಡೇನವ್ವ ಭಿಕ್ಷಕ್ಕೆ ಬಂದುದ ಕಂಡೇನವ್ವ ಭಿಕ್ಷಕ್ಕೆ ಬಂದುದ ಕಂಡೇನವ್ವ ಭಿಕ್ಷಕ್ಕೆ ಬಂದುದ ಕಂಡೇನವ್ವ ಅಕ್ಕ ಕೇಳವ್ವ ನಾನೊಂದ ಕನಸ ಕಂಡೆ ಅಕ್ಕ ಕೇಳವ್ವ ನಾನೊಂದ ಕನಸ ಕಂಡೆ ಅಕ್ಕ ಕೇಳವ್ವ ನಾನೊಂದ ಕನಸ ಕಂಡೆ ಮಿಕ್ಕು ಮೀರಿ ಹೋಹನ ಬೆಂಬತ್ತಿ ಕೈ ಹಿಡಿದೆ ನವ್ವ ಮಿಕ್ಕು ಮೀರಿ ಹೋಹನ ಮಿಕ್ಕು ಮೀರಿ ಹೋಹನ ಮಿಕ್ಕು ಮೀರಿ ಹೋಹನ ಬೆಂಬತ್ತಿ ಕೈ ಹಿಡಿದೆ ನವ್ವ ಮಿಕ್ಕು ಮೀರಿ ಹೋಹನ ಬೆಂಬತ್ತಿ ಕೈ ಹಿಡಿದೆ ನವ್ವ ಮಿಕ್ಕು ಮೀರಿ ಹೋಹನ ಬೆಂಬತ್ತಿ ಕೈ ಹಿಡಿದೆ ನವ್ವ ಚನ್ನ ಮಲ್ಲಿಕಾರ್ಜುನನ ಚನ್ನ ಮಲ್ಲಿಕಾರ್ಜುನನ ಚನ್ನ ಮಲ್ಲಿಕಾರ್ಜುನನ ಕಂಡು ಕಂಡೆರೆ ನವ್ವ ಅಕ್ಕ ಕೇಳವ್ವ ನಾನೊಂದ ಕನಸ ಕಂಡೆ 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 ನಾನೊಂದ ಕನಸ ಕಂಡೆ ನಾನೊಂದ ಕನಸ ಕಂಡೆ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ತೊರೆದು ಜೀವಿಸಬಹುದೇ ಅಂದ್ರೆ ಇದು ಒಂದನ್ನ ಚಲೋ ಹಾಡದಂದಂಗ ಆತು ಸುಮ್ಮನೆ ಹಾಗೆ ಯಾವಾಗಲೂ ಸಭಾ ಉಲ್ಲಾಸಭರಿತವಾಗಿರ್ಬೇಕು, ಒಂಥರ ಚಿಂತೆ ಮಾಡಿದಂತ ಕೊಡಬಾರ್ದು. ಹೌದು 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 ಇಲ್ಲ ಹಾಗೆ ಅದದು ಕಂಪೋಸ್ ಮಾಡಿದವರು ಹಾಗೆ ಇದ್ರು. ವಸಂತ ಕನಕಾಪುರ ಅಂತೇಳಿ ಬಹಳ ಚಂದ ಕಂಪೋಸ್ ಮಾಡಿದವರು, ಬಹಳ ಒಳ್ಳೆ ವಿದ್ಯಾವಂತರು, ಸಾಹಿತ್ಯ ತಕ್ಕಂತೆ ಆ ಕಂಪೋಸ್. ಆಮೇಲೆ ಯಾರು ಧ್ವನಿ ಹಾಡವರ ಮೇಲೆ ಅವ್ರು ಕಂಪೋಸ್ ಮಾಡ್ತಿದ್ರು. ಅವ್ರ ಧ್ವನಿ ಏನು ಅವ್ರು ಏನು, ಇದು ಶಾಣೆತನ ಅಂತಾರೆ, ಇದು ಬುದ್ಧಿವಂತಿಕೆ. ಹಾಗೆ ಇದ್ರು ಅವರು. ಅದು ಬಹಳ ಜನರಿಗೆ ಕೆಲವರಿಗೆ ಹಿಡಿಸ್ತದೆ. ಆಮೇಲೆ ಕಮಲೆ ಕಮಲಾಲಯ ಹೇಳಿದ್ನಲ್ಲ, ಅದು ನಮ್ಮ ನರಸಿಂಹ ನಾಯಕರದು. ನರಸಿಂಹ ನಾಯಕ್ ಕಂಪೋಸ್ ಮಾಡಿದ್ದದು.
ಅವರು ಹಾಗೆ ಬಹಳ ಕಂಪೋಸ್ ಬಹಳ ಚಲೋ ಮಾಡೋ ಮನುಷ್ಯರು. ತೊರೆದು ಜೀವಿಸಬಹುದೇ ಹರಿ ನಿನ್ನ ಚರಣಗಳ ಬರಿದೆ ಮಾತೆ ಕಿನ್ನು ಅರಿತು ಬೇಡುವೆನು ಬರಿದೆ ಮಾತೆ ಕಿನ್ನು ಅರಿತು ಬೇಡುವೆನು ತೊರೆದು ಜೀವಿಸಬಹುದೇ ಹರಿ ನಿನ್ನ ಚರಣಗಳ ತೊರೆದು ಜೀವಿಸಬಹುದೇ ಹರಿ ನಿನ್ನ ಚರಣಗಳ ತೊರೆದು ಜೀವಿಸಬಹುದೇ ತೊರೆದು ಜೀವಿಸಬಹುದೇ ತೊರೆದು ಜೀವಿಸಬಹುದೇ ಹರಿ ನಿನ್ನ ಚರಣಗಳ ಬರಿದೆ ಮಾತೆ ಕಿನ್ನು ಅರಿತು ಬೇಡುವೆನಯ್ಯ ಬರಿದೆ ಮಾತೆ ಕಿನ್ನು ಅರಿತು ಬೇಡುವೆನಯ್ಯ ತೊರೆದು ಜೀವಿಸಬಹುದೇ ಹರಿ ನಿನ್ನ ಚರಣಗಳ ತೊರೆದು ಜೀವಿಸಬಹುದೇ ಹರಿ ನಿನ್ನ ಚರಣಗಳ ತಾಯಿ ತಂದೆಯ ಬಿಟ್ಟು ತಪವ ಮಾಡಲು ಬಹುದು ತಾಯಿ ತಂದೆಯ ಬಿಟ್ಟು ತಪವ ಮಾಡಲು ಬಹುದು ದಾಯಾದಿ ಬಂಧುಗಳ ಬಿಡಲು ಬಹುದು ದಾಯಾದಿ ಬಂಧುಗಳ ಬಿಡಲು ಬಹುದು ರಾಯತ ಮುನಿದರೆ ರಾಜ್ಯವನ್ನೇ ಬಿಡಬಹುದು ಕಾಯದ ಪಿತ ನಿನ್ನ ಅಡಿಯ ಬಿಡಲಾಗದು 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 ತೊರೆದು ಜೀವಿಸಬಹುದೇ ಹರಿ ನಿನ್ನ ಚರಣಗಳ ತೊರೆದು ಜೀವಿಸಬಹುದೇ ಹರಿ ನಿನ್ನ ಚರಣಗಳ ಒಡಲು ಹಸಿಯಲು ಅನ್ನವಿಲ್ಲದಲೇ ಇರಬಹುದು ಒಡಲು ಹಸಿಯಲು ಅನ್ನವಿಲ್ಲದಲೇ ಇರಬಹುದು ಪಡೆದ ಕ್ಷೇತ್ರವ ಬಿಟ್ಟು ಹೊರಡಬಹುದು ಪಡೆದ ಕ್ಷೇತ್ರವ ಬಿಟ್ಟು ಹೊರಡಬಹುದು ಮಡದಿ ಮಕ್ಕಳ ಕಡೆಗೆ ತೊಲಗಿಸಿಯೇ ಬಿಡಬಹುದು ಕಡಲೊಡೆಯ ನಿನ್ನಡಿಯ ಗಳಿಗೆ ಬಿಡಲಾಗದು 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 ತೊರೆದು ಜೀವಿಸಬಹುದೇ ಹರಿ ನಿನ್ನ ಚರಣಗಳ ತೊರೆದು ಜೀವಿಸಬಹುದೇ ಹರಿ ನಿನ್ನ ಚರಣಗಳ ಪ್ರಾಣವನ್ನು ಪರರು ಬೇಡಿದರೆತ್ತಿ ಕೊಡಬಹುದು ಪ್ರಾಣವನ್ನು ಪರರು ಬೇಡಿದರೆತ್ತಿ ಕೊಡಬಹುದು ಮಾನದಲ್ಲಿ ಮನವ ತಗ್ಗಿಸಲು ಬಹುದು ಮಾನದಲ್ಲಿ ಮನವ ತಗ್ಗಿಸಲು ಬಹುದು ಪ್ರಾಣದಾಯಕನಾದ ಆದಿಕೇಶವರಾಯ ಪ್ರಾಣದಾಯಕನಾದ ಆದಿಕೇಶವರಾಯ ಪ್ರಾಣದಾಯಕನಾದ
आदि केशवराय आदि केशवराय आदि केशवराय केशवराय ज्ञान श्री कृष्ण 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 ज्ञान ಶ್ರೀ ಕೃಷ್ಣ ಇನ್ನು ಸ್ವಲ್ಪ ಮೈಕ್ ಕೊಡಪ್ಪ ಹಾಡೋರಿಗೆ. ಅಣ್ಣ ಅಣ್ಣ ಸ್ವಲ್ಪ ಧ್ವನಿಗೆ ಮೈಕ್ ಯಾಕೆ ಕಡಿಮೆ ಆತಲ್ಲ, ಒತ್ತಾತಂತೇನು ಸ್ವಲ್ಪ ಹೊತ್ತು ಮುಗಿಸ್ಬಿಡ್ತೀನಿ. ಜಾನ ಶ್ರೀ ಕೃಷ್ಣ ನಿನ್ನಡಿಯ ಬಿಡಲಾಗದು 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 ತೊರೆದು ಜೀವಿಸಬಹುದೇ ಹರಿ ನಿನ್ನ ಚರಣಗಳ ತೊರೆದು ಜೀವಿಸಬಹುದೇ ತೊರೆದು ಜೀವಿಸಬಹುದೇ ತೊರೆದು ಜೀವಿಸಬಹುದೇ ಹರಿ ನಿನ್ನ ಚರಣಗಳ ಹರಿ ನಿನ್ನ ಚರಣಗಳ ಹರಿ ನಿನ್ನ ಚರಣಗಳ. ಇನ್ನ ಒಂದೆರಡು ಹಾಡು ಬಿಡೋಣ, ಯಾಕಂದ್ರೆ ಊಟದ ಸಮಯ ಆಗ್ಯದ ಈಗಾಗಲೇ. ಪಾರ್ವತಿಯೇ ದೇವಿಯೇ ಗಿರಿಜಯೇ ಕಲ್ಯಾಣಿಯೇ ಪಾರ್ವತಿಯೇ ದೇವಿಯೇ ಗಿರಿಜಯೇ ಕಲ್ಯಾಣಿಯೇ ಪಾರ್ವತಿಯೇ ದೇವಿಯೇ ಗಿರಿಜಯೇ ಕಲ್ಯಾಣಿಯೇ ಪಾರ್ವತಿಯೇ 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 ದೇವಿಯೇ ಗಿರಿಜಯೇ ಕಲ್ಯಾಣಿಯೇ ಪಾರ್ವತಿಯೇ ದೇವಿಯೇ ಪಾರ್ವತಿಯೇ ಪಾರ್ವತಿಯೇ ದೇವಿಯೇ ಗಿರಿಜಯೇ ಕಲ್ಯಾಣಿಯೇ ಕಲ್ಯಾಣಿ ಸರ್ವ ದುಃಖಗಳ ಕಳೆಯುತ್ತ ಸರ್ವ ದುಃಖಗಳ ಕಳೆಯುತ್ತ ಸರ್ವ ದುಃಖಗಳ ಕಳೆಯುತ್ತ ಎನ್ನ ಪೊರೆ ಮಹಾದೇವಿಯೇ ದೇವಿಯೇ ಎನ್ನ ಪೊರೆ ಮಹಾದೇವಿಯೇ ದೇವಿಯೇ ಎನ್ನ ಪೊರೆ ಮಹಾದೇವಿಯೇ ದೇವಿಯೇ ಪಾರ್ವತಿಯೇ ದೇವಿಯೇ ಗಿರಿಜಯೇ ಕಲ್ಯಾಣಿಯೇ ಪಾರ್ವತಿಯೇ ದೇವಿಯೇ
ಸರ್ವಮಂಗಲ ದೇವಿಯೇ ಸರ್ವಮಂಗಲ ದೇವಿಯೇ ಸರ್ವಭೋಗ ಸುಖವಿತ್ತು ಶರ್ವಾಣಿಯೇ ರಕ್ಷಿಸವು ಶರ್ವಾಣಿಯೇ ರಕ್ಷಿಸವು ಗರುವವಳಿಸಿ ಮಾತೆಯೇ ಗರುವವಳಿಸಿ ಮಾತೆಯೇ ಗರುವವಳಿಸಿ ಮಾತೆಯೇ ಪಾರ್ವತಿಯೇ ದೇವಿಯೇ ಗಿರಿಜೆಯೇ ಕಲ್ಯಾಣಿಯೇ ಪಾರ್ವತಿಯೇ ದೇವಿಯೇ महिषासुरमर्दिनिये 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 शाम्भविये कुहजननिये भवानी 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 शाम्भविये कुहजननिये भवानी सहि सदघव कळे गौरिये सहि सदघव कळे गौरिये सहि सदघव कळे गौरिये पार्वती देविये गिरिजये कल्याणिये पार्वतीये देविये पार्वतीये शंकरिये शुभ करिये शंकरिये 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 शुभ करिये शंकरिये शुभ करिये शंकरन भागिये किंकर पुत्तार्य गोलिदु किंकर पुत्तार्य गोलिदु किंकर पुत्तार्य गोलिदु किंकर पुत्तार्य गोलिदु गुरु भक्तिय करुणि सुमातेये भक्तिय करुणि सुमाते गुरु भक्तिय करुणि सुमाते गुरु भक्तिय करुणि सुमातेये पार्वती देविये गिरिजये कल्याणिये पार्वती देवी गिरिजये कल्याणिये पार्वती देविये गिरिजये कल्याणिये पार्वतीये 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 देविये गिरिजये
ಕೋಟಿಗಳು ಧರಿಸುವವು ಕಲಿಯುಗಗಳು ಹರಿನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಕುಲಕೋಟಿಗಳು ಧರಿಸುವವು ಕಲಿಯುಗಗಳು ಹರಿನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಕುಲಕೋಟಿಗಳು ಧರಿಸುವವು ಕಲಿಯುಗದೊಳು ಹರಿನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಕೋಟಿಗಳು ಧರಿಸುವವು ಕಲಿಯುಗದೊಳು ಹರಿನಾಮವ ಕಲಿಯುಗದೊಳು ಕಲಿಯುಗದೊಳು ಹರಿನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಕೋಟಿಗಳು ಧರಿಸುವವು ಅರ್ಚಿಸಲರಿಯೇನು ಮೆಚ್ಚಿಸಲರಿಯೇನು ಅರ್ಚಿಸಲರಿಯೇನು ಮೆಚ್ಚಿಸಲರಿಯೇನು ಅರ್ಚಿಸಲರಿಯೇನು ಮೆಚ್ಚಿಸಲರಿಯೇನು ಅರ್ಚಿಸಲರಿಯೇನು ಮೆಚ್ಚಿಸಲರಿಯೇನು ತುಚ್ಛನು ನಾನೆಂದು ಎನ್ನಬೇಡ ತುಚ್ಛನು ನಾನೆಂದು ಎನ್ನಬೇಡ ಅಚ್ಯುತಾನಂದ ಗೋವಿಂದ ಮುಕುಂದನ ಅಚ್ಯುತಾನಂದ ಗೋವಿಂದ ಮುಕುಂದನ ಅಚ್ಯುತಾನಂದ ಗೋವಿಂದ ಮುಕುಂದನ ನಿತ್ಯದೊಳಗೆ ನೀ ನೆನೆ ಮನವೇ ಗೋವಿಂದ ಮುಕುಂದನ ನಿತ್ಯದೊಳಗೆ ನೀ ನೆನೆ ಮನವೇ ಗೋವಿಂದ ಮುಕುಂದನ ನಿತ್ಯದೊಳಗೆ ನೀ ನೆನೆ ಮನವೇ ಕಲಿಯುಗದೊಳು ಹರಿನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಕುಲಕೋಟಿಗಳು ಧರಿಸುವವು ಕಲಿಯುಗದೊಳು ಹರಿನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಕುಲಕೋಟಿಗಳು ಧರಿಸುವವು ಧ್ಯಾನವನರಿಯೇನು ಮೌನವನರಿಯೇನು ಧ್ಯಾನವನರಿಯೇನು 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 ಮೌನವನರಿಯೇನು ಧ್ಯಾನವನರಿಯೇನು ಧ್ಯಾನವನರಿಯೇನು ಮೌನವನರಿಯೇನು ಸ್ನಾನಾದಿಗಳ ನಾನದಿಯೇ ಹರಿಯೇ ಹರಿಯೇ ಸ್ನಾನಾದಿಗಳ ನಾನದಿಯೇ ಹರಿ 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 ಸ್ನಾನಾದಿಗಳ ನಾನದಿಯೇ ಹರಿಯೇ ಜಾನಕಿ ವಲ್ಲಭ ದಶರಥ ನಂದನ ಜಾನಕಿ ವಲ್ಲಭ ಜಾನಕಿ ವಲ್ಲಭ ಜಾನಕಿ ವಲ್ಲಭ ದಶರಥ ನಂದನ ಜಾನಕಿ ವಲ್ಲಭ ದಶರಥ ನಂದನ ಗಾನ ವಿನೋದನ ನೆನೆ ಮನವೇ ಗಾನ ವಿನೋದನ ನೆನೆ ಮನವೇ ನೀ ಗಾನ ವಿನೋದನ ನೆನೆ ಮನವೇ ನೀ ಗಾನ ವಿನೋದನ ನೆನೆ ಮನವೇ ಕಲಿಯುಗದೊಳು ಹರಿನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಕುಲಕೋಟಿಗಳು ಧರಿಸುವವು ಕಲಿಯುಗದೊಳು ಹರಿನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಕುಲಕೋಟಿಗಳು ಧರಿಸುವವು ಜಪವನ ನದಿಯೇನು ತಪವನ ನದಿಯೇನು ಜಪವನ ನದಿಯ ಜಪವನ ನದಿಯೇನು ತಪವನ ನದಿಯೇನು ಜಪವನ ನದಿಯೇನು ತಪವನ ನದಿಯೇನು ಜಪವನ ನದಿಯೇ ಜಪವನ ನದಿಯೇ ತಪವನ ನದಿಯೇ ಜಪವನ ನದಿಯೇನು ಜಪವನ ನದಿಯೇನು ತಪವನ ನದಿಯೇನು ಉಪವಾಸ ವ್ರತಗಳ ನಾನದಿಯೇ ಹರಿಯೇ ಉಪವಾಸ ವ್ರತಗಳ ನಾನದಿಯೇ ಹರಿಯೇ ಉಪವಾಸ ವ್ರತಗಳ
ಸಗಮ ಬರಿದ ಸನಿದ ಮಗರಿದ ಮಗರಿದ ನಿದ ಮಗರಿದ ಸನಿದ ಮಗರಿದ ಸಗಮ ಗಮ ಮಪ ಬನಿ ಬನಿದ ಬನಿದ ಗಮ ಮಪ ಮಪ ಬನಿ ಬನಿದ ಬನಿದ ಬನಿ ಸಗರಿದ ನಿದ ಬನಿ ಸನಿದ ಮಪ ಗಮ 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 ಬನಿದ ಬನಿ ಸಗರಿದ ನಿದ ಬನಿ ಬದನಿದ ಗರಿದ ನಿದ ಗರಿದ ಗರಿದ ನಿದ ಗರಿದ ಗಮ ಬನಿ ಬನಿದ ಸನಿದ ಗರಿದ ಗರಿದ ಬನಿದ ಬನಿ ಸಗರಿದ ಗರಿದ ಬನಿದ ನಿನಿ ಬಬನಿ ನಿನಿ ಬಬನಿ ನಿನಿ ಗಮ ಬನಿ ಸಗ ಗಮ ಮಪ ಬನಿ ಸಗ ಗಮ ಗಮ ಮಪ ಬನಿ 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 ನಿದ ನಿನಿ ದದ ದದ ನಿನಿ ದದ ದದ ನಿನಿ ದದ ದದ ನಿನ ಗಮ ಬರಿದ ಗಮ ಬರಿದ ಅಪಾರ ಮಹಿಮ ಶ್ರೀ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ಅಪಾರ ಮಹಿಮ ಪುರಂದರ ವಿಠಲನ ಉಪಾಯದಿಂದಲೇ ನಿನೆ ಮನವೇ ಪುರಂದರ ವಿಠಲನ ಉಪಾಯದಿಂದ ನಿನೆ ಮನವೇ ಪುರಂದರ ವಿಠಲನ ಉಪಾಯದಿಂದಲೇ ನಿನೆ ಮನವೇ ಕಲಿಯುಗಗಳು ಹರಿನಾಮದ ಕಲಿಯುಗಗಳು ಹರಿನಾಮದ ಕೋಟಿಗಳು ಧರಿಸುವವು ಕಲಿಯುಗಗಳು ಹರಿನಾಮದ ಕೋಟಿಗಳು ಧರಿಸುವರು ಕೋಟಿಗಳು ಧರಿಸುವರು ಕೋಟಿಗಳು ಧರಿಸುವರು ಇನ್ನು ಎರಡು ಹಾಡು ಹಾಡಿ ಪೂಜ್ಯರ ಪಾದಕ್ಕೆ ಅರ್ಪಣೆ ಮಾಡಲು ಪೂಜ್ಯರು ದಯಮಾಡ್ಸ್ಯಾರ. ಇದೊಂದು ನಮ್ಮ ದೊಡ್ಡ ಆಶೀರ್ವಾದ, ಗುರುಗಳು ಕೃಪಾ ವಿಶೇಷ ಅಂತ ಭಾವಿಸ್ತೀವಿ. ಯಾಕಂದ್ರೆ
ಸರ್ವಜ್ಞರಾಯರ ಮಧ್ವರಾಯ ಒಂದು ಬಾರಿ ಸ್ಮರಣೆ ಸಾಲದೆ ಒಂದು ಬಾರಿ ಸ್ಮರಣೆ ಸಾಲದೆ ಹಿಂದನೇಕ ಜನ್ಮದಲ್ಲಿ ಹಿಂದನೇಕ ಜನ್ಮದಲ್ಲಿ ನೊಂದು ಯೋನಿಯಲ್ಲಿ ಬಂದು ಹಿಂದನೇಕ ಜನ್ಮದಲ್ಲಿ ಹಿಂದನೇಕ ಜನ್ಮದಲ್ಲಿ ನೊಂದು ಯೋನಿಯಲ್ಲಿ ಬಂದು ಇಂದಿರೇಶನ ಪಾದವನ್ನು ವಂದಬೇಕೆಂಬುವರಿಗೆ ಒಂದು ಬಾರಿ ಸ್ಮರಣೆ ಸಾಲದೆ ಆನಂದ ತೀರ್ಥರ ಪೂರ್ಣ ಪ್ರಜ್ಞರ ಸರ್ವಜ್ಞರಾಯರ ಮಧ್ವರಾಯರ ಒಂದು ಬಾರಿ ಸ್ಮರಣೆ ಸಾಲದೆ ಒಂದು ಬಾರಿ ಸ್ಮರಣೆ ಸಾಲದೆ ಆರು ಮಂದಿ ವೈರಿಗಳನ್ನು ಸೇರಲಿ ಸದಂತೆನು ಆರು ಮಂದಿ ವೈರಿಗಳನ್ನು ಸೇರಲಿ ಸದಂತೆನು ಸೇರಲಿ ಸದಂತೆನು ಸೇರಲಿ ಸದಂತೆನು ಧೀರನಾದ ಹರಿಯ ಪಾದ ಧೀರನಾದ ಹರಿಯ ಪಾದ ಧೀರನಾದ ಹರಿ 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 ಧೀರನಾದ ಹರಿಯ ಪಾದ ಧೀರನಾದ ಹರಿಯ ಪಾದ ಧೀರನಾದ ಹರಿಯ ಪಾದ ಸೇರಬೇಕೆಂಬುವರಿಗೆ ಒಂದು ಬಾರಿ ಸ್ಮರಣೆ ಸಾಲದೆ ಆನಂದ ತೀರ್ಥರ ಪೂರ್ಣ ಪ್ರಜ್ಞರ ಸರ್ವಜ್ಞರಾಯರ ಮಧ್ವರಾಯ ಒಂದು ಬಾರಿ ಸ್ಮರಣೆ ಸಾಲದೆ ಒಂದು ಬಾರಿ ಸ್ಮರಣೆ ಸಾಲದೆ ಪ್ರಕೃತಿ ಬಂಧದಲ್ಲಿ ಸಿಲುಕಿ ಪ್ರಕೃತಿ ಬಂಧದಲ್ಲಿ ಸಿಲುಕಿ ಸಕಲ ವಿಷಯಗಳಲ್ಲಿ ನೊಂದು ಪ್ರಕೃತಿ ಬಂಧದಲ್ಲಿ ಪ್ರಕೃತಿ ಬಂಧದಲ್ಲಿ ಸಿಲುಕಿ ಸಕಲ ವಿಷಯಗಳಲ್ಲಿ ನೊಂದು ಅಕಳಂಕ ಚರಿತ ಹರಿಯ ಪಾದ ಅಕಳಂಕ ಚರಿತ ಹರಿಯ ಪಾದ
ಭಕುತಿ ಬೇಕೆಂಬುವರಿಗೆ ಒಂದು ಬಾರಿ ಸ್ಮರಣೆ ಸಾಲದೆ ಆನಂದ ತೀರ್ಥರ ಪೂರ್ಣ ಪ್ರಜ್ಞರ ಸರ್ವಜ್ಞರಾಯನ ಮಧ್ವರಾಯ ಒಂದು ಬಾರಿ ಸ್ಮರಣೆ ಸಾಲದೆ ಒಂದು ಬಾರಿ ಸ್ಮರಣೆ ಸಾಲದೆ ಘೋರ ಸಂಸಾರ ಬುದಿಗೆ ಪರಮ ಜ್ಞಾನವೆಂಬವಾಡೆ ಘೋರ ಸಂಸಾರ ಬುದಿಗೆ ಪರಮ ಜ್ಞಾನವೆಂಬವಾಡೆ ಪರಮ ಜ್ಞಾನವೆಂಬವಾಡೆ ಪರಮ ಜ್ಞಾನವೆಂಬವಾಡೆ ಏರಿನಲ್ಲನೆ ಹರಿಯ ಪಾದ ಏರಿನಲ್ಲನೆ ಹರಿಯ ಪಾದ ಏರಿನಲ್ಲನೆ ಹರಿಯ ಪಾದ ಸೇರಬೇಕೆಂಬುವರಿಗೆ ಒಂದು ಬಾರಿ ಸ್ಮರಣೆ ಸಾಲದೆ ಆನಂದ ತೀರ್ಥರ ಪೂರ್ಣ ಪ್ರಜ್ಞರ ಸರ್ವಜ್ಞರಾಯನ ಮಧ್ವರಾಯ ಒಂದು ಬಾರಿ ಸ್ಮರಣೆ ಸಾಲದೆ ಒಂದು ಬಾರಿ ಸ್ಮರಣೆ ಸಾಲದೆ ಹೀನ ಬುದ್ಧಿಯಿಂದ ಶ್ರೀ ಹಯವದನನ್ನ ಜರಿದು ಹೀನ ಬುದ್ಧಿಯಿಂದ ಶ್ರೀ ಹಯವದನನ್ನ ಜರಿದು ತಾನು ಬದುಕಲಾರದಿರಲು ತಾನು ಬದುಕಲಾರದಿರಲು ತಾನು ಬದುಕಲಾರದಿರಲು ತೋರಿಕೊಟ್ಟ ಮಧ್ವಮುನಿಯ ತೋರಿಕೊಟ್ಟ ಮಧ್ವಮುನಿಯ ತೋರಿಕೊಟ್ಟ ಮಧ್ವಮುನಿಯ ಒಂದು ಬಾರಿ ಸ್ಮರಣೆ ಸಾಲದೆ ಆನಂದ ತೀರ್ಥರ ಪೂರ್ಣ ಪ್ರಜ್ಞರ ಸರ್ವಜ್ಞರಾಯನ ಮಧ್ವರಾಯ ಒಂದು ಬಾರಿ ಸ್ಮರಣೆ ಸಾಲದೆ ಸ್ಮರಣೆ ಸಾಲದೆ ಸ್ಮರಣೆ ಸಾಲದೆ ಇನ್ನು ಒಂದು ಪದ್ಯ ಹೇಳಿ ಶ್ರೀಗಳ ಪಾದಕ್ಕೆ ಅರ್ಪಣೆ ಮಾಡಿ ಶರಣು ಸಕಲೋದ್ಧಾರ ಶರಣು ಸಕಲೋದ್ಧಾರ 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 ಶರಣು ಸಕಲೋದ್ಧಾರ ಅಸುರ ಕುಲ ಸಂಹಾರ ಅಸುರ ಕುಲ ಸಂಹಾರ ಸಂಹಾರ ಅರಸು ದಶರಥ ಬಾಲ जानकी शरणु सकलोद्धार असुर कुल संहार अरसु दशरथ बाल जानकी शरणु सकलोद्धार असुर कुल संहार अरसु दशरथ बाल जानकी
अरसु दशरथ बाला जानकी लोला शरणु सकलोद्धार असुर कुल संहार अरसु दशरथ जानकी लोला पुट्ट पीतांबर उडಗೆಜ್ಜೆ ಮಾಣಿಕವು ತೊಟ್ಟ ನವರತ್ನ ಸರ ಕರುಣವಿರಲು ಕೊಟ್ಟ ನಂಬಿಕೆ ತಪ್ಪ ತನ್ನ ಭಕುತರಿಗೆಲ್ಲ ಕೊಟ್ಟ ಕೊಟ್ಟ ನಂಬಿಕೆ ತಪ್ಪ ತನ್ನ ಭಕುತರಿಗೆಲ್ಲ ಸೃಷ್ಟಿಯೊಳಗೆನೆ ಗಾಣಿ ಕೌಸಲ್ಯ ರಾಮ ಸೃಷ್ಟಿಯೊಳಗೆನೆ ಗಾಣಿ ಕೌಸಲ್ಯ ಕೌಸಲ್ಯ ರಾಮ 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 ಸೃಷ್ಟಿಯೊಳಗೆನೆ ಗಾಣೆ ಕೌಸಲ್ಯ ರಾಮ ಶರಣು ಸಕಲೋದ್ಧಾರ ಅಸುರ ಕುಲ ಸಂಹಾರ ಅರಸು ದಶರಥ ಧಾವಿಸಲು ಅಯೋಧ್ಯ ಪಟ್ಟಣದಲ್ಲಿ ವಾಸ ಧಾವಿಸಲು ಧಾವಿಸಲು ಅಯೋಧ್ಯ ಪಟ್ಟಣದಲ್ಲಿ ವಾಸ ಧಾವಿಸಲು ಅಯೋಧ್ಯ ಪಟ್ಟಣದಲ್ಲಿ ವಾಸ ಬೇಡಿದಿಷ್ಟಾರ್ಥಗಳ ಕೊಡುವೆನನು ಚಿರಲು ಬೇಡಿದಿಷ್ಟಾರ್ಥಗಳ ಕೊಡುವೆನನು ತಿರಲು ಭಾವಶುದ್ಧಿಯ ನಿತ್ತು ತನ್ನ ಭಕುತರ ಪೊರೆವ ಭಾವಶುದ್ಧಿಯ ನಿತ್ತು ತನ್ನ ಭಕುತರ ಪೊರೆವ ಭಾವಶುದ್ಧಿಯ ದೇವ ಸಿರಿಪುರಂ ದೇವ ದೇವ ಸಿರಿ ಪುರಂದರ ದೇವ ಸಿರಿ ಪುರಂದರ ದೇವ ಸಿರಿ ಪುರಂದರ ವಿಠಲನೇ ರಘುರಾಮ ವಿಠಲನೇ ರಘುರಾಮ ವಿಠಲನೇ ರಘುರಾಮ ವಿಠಲನೇ ರಘುರಾಮ ರಘುರಾಮ ವಿಠಲನೇ ರಘುರಾಮ ರಘುರಾಮ ಶರಣು ಸಕಲೋದ್ಧಾರ ಅಸುರ ಕುಲ ಸಂಹಾರ ಅರಸು ದಶರಥ ಬಾಲ ಜಾನಕಿ ಜಾನಕಿ ಜಾನಕಿ
ಪದ್ಮಶ್ರೀ ಪಂಡಿತ್ ವೆಂಕಟೇಶ್ ಕುಮಾರ್ ಅವರು ಸ್ಟಾರ್ಟಿಂಗ್ ಬಂದಾಗ ಇಲ್ಲಿ ವೇದಿಕೆ ಮೇಲೆ ಕೂತಾಗ ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ರು, 6 ಗಂಟೆಯಿಂದ ಎಲ್ಲರೂ ಕೂಡ ಕೂತಿದ್ದೀರಿ, 9 ಗಂಟೆಗೆ ತಾನು ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಮಾಡಿದ್ದೀನಿ, ನೀವು ಎಲ್ಲಿವರೆಗೆ ಹೇಳ್ತೀರಿ ಅಲ್ಲಿವರೆಗೆ ನಾನು ಗಾನಸುಧೆಯಿಂದ ತಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಮನವನ್ನು ತಣಿಸ್ತೇನೆ ಅಂತ ಹೇಳಿದರು. ಆದರೂ ಕೂಡ ನಾನು ಇಲ್ಲಿ ಒಂದು ವಿಷಯವನ್ನು ಹೇಳಲಿಕ್ಕೆ ಬಯಸ್ತೇನೆ. ಇದು ನಮ್ಮ ಶಿರ್ಸಿ ತಾಲೂಕು ಸಂಗೀತಕ್ಕೆ ಹೇಳಿ ಹೆಸರುವಾಸಿಯಾದಂಥ ತಾಲೂಕು. ಸಂಗೀತವನ್ನು ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಅದನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸುವಂತಹ ಒಂದು ತಾಲೂಕಾಗಿದೆ. ಈ ಒಂದು ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ತಾವು ಪದ್ಮಶ್ರೀ ಪುರಸ್ಕೃತರಾಗಿದ್ದೀರಿ. ಇಲ್ಲಿ ಬಂದು ಸಂಗೀತ ಸುಧೆಯನ್ನು ಹರಡಿ ತಮ್ಮ ಕಂಠದಿಂದ ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಮನವನ್ನು ತಣಿಸಿದ್ದೀರಿ. ಅವರಿಗಾಗಿ ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಪರವಾಗಿ ತಮಗೆ ಹೃತ್ಪೂರ್ವಕವಾದಂತಹ ಅಭಿನಂದನೆ ಸಲ್ಲಿಸ್ತೇನೆ. ಈ ಒಂದು ಪ್ರತಿಷ್ಠಾಪನಾ ಗೋಪಾಲಕೃಷ್ಣ ದೇವರ ಪ್ರತಿಷ್ಠಾ ಮಹೋತ್ಸವ ಒಂದು ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ತಾವು ಇಲ್ಲಿ ಬಂದು ಸಂಗೀತ ಸುಧೆಯನ್ನು ತಣಿಸಿ ನಮ್ಮೆಲ್ಲ ಮನವನ್ನು ತಣಿಸಿದಿರಿ. ಈ ಒಂದು ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಗೋಪಾಲಕೃಷ್ಣ ದೇವಸ್ಥಾನದ ಆಡಳಿತ ಮಂಡಳಿಯ ಪರವಾಗಿ ಹಾಗೂ ಗೋಪಾಲಕೃಷ್ಣ ದೇವಸ್ಥಾನದ ನವೀಕರಣ ಸಮಿತಿಯ ಪರವಾಗಿ ಹೃತ್ಪೂರ್ವಕವಾದಂತಹ ಅಭಿನಂದನೆಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ಜೋರಾದ ಚಪ್ಪಾಳೆಯೊಂದಿಗೆ ಅವರನ್ನು ಅಭಿನಂದಿಸಬೇಕು ಅಂತ ಹೇಳಿ ವಿನಂತಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ.